आखेर पावट कारसांतान सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांजावण दिता. आनीक कितें भाशेन आयज तुमी एक आमी उलो केलो ग्लोबल कोंकणी फोरम हांच्या नांवान, आनीक तुमी ह्या उल्याक जाप दिवन आयज हाजीर जाले. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयची ही जमात फुडें वरची आली. एक दुगेस काळजान आमकां कॉलिट करूंक मागलां ग्लोबल कोंकणी फोरम हांच्या वांगड्यांनी आनी मानेस्तांनी. आयज फादर जॉन डिनीस एक आमचो यादीक भाव संस्थेवांव इगोर्जेंत वावुरतालो गांवांत गिलामोळ, तांचेर अकस्मात मरण आयलें. आनीक जॉन क्लारो आमचो दियात्रीस पाव सिनियर दियात्रीस जाणें पुर्तुगेज गोवन सिवील काजार जे तियात्र हांवें म्हज्या भुरग्यांपणान पळयलेले तांचेरूय मरण आयलां. सो ह्या वेळार आमी तांचो उगडास करून आनी कोंकणी मायभाशे खातीर जे एज्युकेशन जाल्ले 80s आनी 7 मार्तीर भाव जे आमचे मेले कोंकणी मायभाशेपासून तांकांय एक मानाची श्रद्धांजली कशी उपकार मागता. सगळ्यां लागीं उबे रावून एकूच मिनट ओगेपण सांबाळया आनी देवा लागीं मागया तांच्या सर्गीचे सूर फावो जाल्यार बरो. देव बरें करूं सगळे तुमकां. फुडें लुगार आसा, तुमच्या नेवन हांगा बसोंक जाता. ही जावन आसा आयज आमची एक पयलीच जमात ग्लोबल कोंकणी फोरमाची. तुमी जाणात नावेली ग्रामसभा, नावेली विलेज पंचायत एक पयली पंचायत जाली गोंयांत हे रेजोल्युशन पास करून. नावेलकारांनी एक मतान आपलो आवाज दिलो आनी हे रेजोल्युशन पास करून आयज ग्लोबल कोंकणी फोरम सांगाताक एक एक गोंयचे पंचायतीक घेवन लिंग्विस्टीक मायनोरिटी कमिशनाक बरोवन आमचो हेतू पुरो करूंक आयज हांगा एकटवल्यात. देव बरें करूं. सुरवात करूंक हांव ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या मानेस्तांक माचे दाखोवंक नांव काडटलो. आमचो प्रेसिडेंट बाब कॅनडी आफोन्सो उपकार मागता येवन बसका घेवन सगळ्यांनी कार्य करतो. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो सेक्रेटरी सुजे सालवादोर फेर्नांडीस. आमचे तिसोरे बाब बाय आपलोन रिबेलो तियात्रीस पॉयंट फेल्सियाची, ताका आयज शो आसा पोंडा, ताका लागून ते येवंक पावंक ना. आमचो वायस प्रेसिडेंट मारियो पेरेरा गांवांत लोतोलीचो मागता माचेर येवंक. लिटरेचर आमचो वायस प्रेसिडेंट बाब मायकल जूड ग्रेसियस मागता माचेर येवंक. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे लिगल अफेर्स कायदेशीर जी कामां आसात, खंय खंय चिटी बरोवंक एप्लिकेशनां घालूंक ते पळयता आमचे गांवचो बाब प्रोफेसर आंतोनियो आल्वारीस मागता माचेर येवंक. आनी गोवन ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचो कल्चरल वायस प्रेसिडेंट तियात्र मोलार खूब वर्सां काम करता आनी आजुनूय करीत आसा बाब झेवियर मास्कारेन्हस. झेवियर दे मायना. मोगाच्या गोंयकार कोंकणी रोमी लिपीच्या मोगाचे
Nicknames, Goye, Assembly, Session, Kavazali. Chor Kushalkai, Amcha Karzal Bogli, Jenna, Amka, Ikobor Meli, Ki, Vendi Constituency, Amdar, Baptus de Silva, Hane, Ektian, Assembly, Bogli, Romi, Litikati, Avas, Utrego. Kokni Romi Kati, Ane Amcha Kati. I am Chimodiasa Amdar Babu Silva, Aukar Makna, Yon Amcha Manista Mode Kosum. Amche Gauchi Boy, Sodans, Social Activist, Sotache Zuzum. Oniti cer boli marun, oniti onitzata tui awas korun, ani ais romi lipi cer zalya te oniti cer awas uto, amche gauchi koi bai pratima kutino amche mode ubiasa makta materio. Zor deo bari korun, tumcha mogacha yukarak lagun. आओ थोड़े सूत्रांनी तुमका सांगता ही ग्लोबल कोंकणी फोरम हाची सुरुवात कशी झाली. हावेन सुरुवातेक मानेस्ता मध्ये नाव काढूंक ना, पूण आता हांव सांगता. डॉमिनिक फेर्नांडीस गांवान रायचो एक कोंकणी बरोयणार, कोंकणी मोगी. ताणें खूब कोंकणी भाशेन पुस्तकांय काडल्यात, तियात्र बरयल्यात, आनी कुवेट शारांत कुवेट कोंकणी केंद्र चालू केल्ले. आनी डॉमिनिक फेर्नांडीसाच्या एका उल्याचेर ताचे सांगाती जमानेस्त हांगा बसून आसा, ताणें चालू केली ग्लोबल कोंकणी फोरम. ग्लोबल कोंकणी फोरमाची पयली मिटींग जाली 25 तारखेर मायाचे 2024 वर्सा मडगांव रविंद्र भवन हॉलांत ब्लॅक बॉक्सांत. ताचे उपरांत एकार एक आमच्यो 4 मिटींगो जाल्यो होली स्प्रिट इगोर्जेच्या बसल्यात. आनी हे मिटींगेंत आमी खूब थाराव घेतले. आमी एक कमिटी फॉर्म केली, कमिटी आतां रेजिस्टर करपाचे, तोवूय थाराव चल्ला. आनी त्या उपरांत आमी गांवां गांवांनी हे ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे ग्रुप हे पंगड तयार केले. आनी आयज तुमी हांगा आसात. एक पंगड नावेली गांवचो, ताचे वावुरपी तुमी मानेस्त सगळीं हांगा आसात. आनी काळजांतान आमकां एक खरी खुशालकाय भोगता. आयज ग्लोबल कोंकणी फोरमाची ही पयली समाज आनी तुमी हाजीर आसात, देखून आमी तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. हांव माचेर आपयतां. ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचो हेतू तुमच्या मुखार स्पश्ट करतलो ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वांगडी बाब विवेक पेरेरा, गांवांत म्हापशेचो. तो एक रिटायर शिकोवपी आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वावुरपी समितीचो वांगडी. सविवेक परेरा, नमस्कार सगळ्यांक. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे हेतू रोमी लिपींतल्यान कोंकणी भाशेची साबार पावंड्यांनी आनी आंगांनी उदरगत करूंक ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे हेतू आसात. तातूंतलो पयलो आनी मुळावो हेतू गोंयच्या राजभास कायद्यांत बदल करून कोंकणीची रोमी लिपी नागरी लिपी वांगडा गोंयच्या राजभास कायद्यांत एक सारको दर्जो फावो करप. दुसरो हेतू रोमी लिपींतल्यान
कोंकणीची उदरगत करून पहिली ते बारावी मेरेन इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान एक विशय म्हणून कोंकणी शिकोवप. सगळ्या सरकारी खात्यांनी आनी ऑफिसांनी काम करप्यांनी आनी हेरांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी वापरप. गोंयांत आनी संवसारभर जंय जंय कोंकणी लोक शिकपडलेलो आसा तांच्या मदीं कोंकणी साहित्य आनी संस्कृताय फुलोवंक आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे बावट्या कला गांव गांवांनी आनी पोटेसांनी जोमे घडोवन हाडप. कोंकणीची रोमी लिपीक संस्कृतीक आनी साहित्यीक तरेन सोबंद आसलेले कोंकणी डॉक्युमेंट सोद वावर पुस्तकां आनी वस्तू एकठांय करप आनी सांबाळप. चालत्या जिवितांत कोंकणीची रोमी लिपीचो वापर करूंक नेट दिवप. तरेतरेचे साहित्यीक उजवाडा हाडूंक मजत आनी नेट दिवप. हातूंत कोंकणीची रोमी लिपींतल्यान भुरग्यांचे साहित्य तयार करप आसतले. त्या भायर पयली ती 10वी मेरेन इस्कॉलांनी शिकोवप्या खातीर कोंकणीची रोमी लिपींतल्यान पुस्तकां तयार करप. फोरमाची वयले सगळे हेतू शाती पावोवंक जी जी पावलां उबारपाची गरज आसा ती पावलां उबारप. देवा रे देव बरें करूं तुमकां सर विवेक परेरा. फुडें व्हरून आयज भोव खुशालकायेन हांव माचेर आपयतां आमचे गांवचे भाव दियालगोंचे बाब जकारेस गोयस. तो तुमकां कोंकणी भाशेचें जेन्ना एज्युकेशन चलतालें आनी फ्लोरियन वाज मार्तीर मेलो त्या दिसा थोडो अनुभव जो ताणें अणभवला तो तुमच्या फुड्यान दोन उतरांनी तुमकां सांगतलो. बाब जकारेस गोयस. कोंकणी गोरोमांच्या अधिकारी पत्रकार भाव आणि माझ्या भाव भावान भयणी जसे सांगला तो अनुभव अनुभव सांगतालो म्हणून आणि तो तुमच्या मुखार दवरपाक म्हणल्या हांव त्या टायमार चोकलेन कामाक पळयतालो फोंड्या नियर एनवायरमेंट सेंटर ऑफ ऑप्शन आणि त्यांना ही चळवळ सुरू झालेली आनी चळवळ सुरू केलेली आमचो आदलो आमदार वो एमएलए लुईसीन फालेव आनी तो एक तेणे एक प्रायवेट मेंबर हे रेजोल्युशन एसेंब्लीक मांडलोले. आयज ते तरेचे रेजोल्युशन आमचो वेळेचो आमदार बाब दिस सिल्वा हाणें मानून घालला. पूण जाल तें कितें तेन्ना ती बरी प्रवळ जाली बरे लिडर जाले बरो लिडरांचो ग्रूप जालो तो आयज जावपाक तेन्ना कितें जालें तेन्ना इतली चळवळ जाली आमचे आमदार रोगप शिस्ताले नायले तरी तितली जाता कित्याक नावेली आख्खें टोटल नावेली म्हणल्यार भाशेन फ्यू सोडून कोंकणी वाडीन हाडली तें आमकां आमदार रावपाक जाय. आनी जेन्ना पण काँग्रेसीन आमचे चड मनीस आसले जावं कॅथलीक वो जावं हिंदू काँग्रेसीन आसले तेका ते बील इजिली पास करपाक जालना जालना कित्याक राणेक ते नाका आसले राणेक नाका आसले ते प्रमाणे ही चळवळे वाटली कोंकणी लिडरान वो लोकांक असो तारो गेलो हे सगळे एमएलए आहाय ते घेराव घालून मारपाक आनी तेंगे रिझर्वेशन मागपाचे तेन्ना मामू जगदीपा तारो घालो आनी शिलेचे बी सगळ्याक काय जाले आमी नायले तर शिकून हाडले कित्याक तो तेंगे वेळी आमदार आलो
कोंकणीक आनी 50% ऑड लिडर सगळ्यांनी तेगी आनी भुरगीं काम जातालीं बाकडी माड बी घालून त्या कोंकणीचोय मोगारलो आनी त्या थंय मोगारलो हांव त्या सगळें सांगो वचना थोड्या कडेन समजता तें पूण उपरांत थंय फोन जाता तेन्ना फोन करताले आनी थंय रवी नायक फोन करतालो मराठी पाटी आनी जेन्ना हांव थंय कामां वयतालें हांव सायकल घेवन वयतालें हांव एकलो आवयना आनी हांव मोर्ती दोग वापर काडले एकलो आल्याच आनी एकलो पाशको दिसलो हांव सायकल घेवन गेले फोण्या फोणिकेच्या पेट्रोल पंपार रावताले आनी मातशें उलयताले आनी मागीर हांव बासीन वयताले पुटेलो सायकल घेवन गेले म्हणून आमी सायकल घेवन वयताले रवी कोण सांगिल्ले हे ते मोडमोस आयले रवीन येयलो आमकां घेवन म्हणजे आमगे वाज सोडपाक लायले वाल विमान वयले सायकली आनी आमी हायत आनी कितें करया तितलो मजा आमगे कोण एकलो वकर आमगे पोव वकर येयलो आमच्या बाराचो काम करतालो आनी म्हणलो बाबा वाज सोडून बरोवन गेले हे म्हणून लावलो तो घेवन गेलो वाल ती गायले आम गेले कित्याक ताणें धाडले त्या गायचे येयले आमला चार आमगे सायकलार वायर घालून आम गेले कामाक गेले पूण एकटा आसतना भयंकर एक वस्त जाली हांव येता आसतना आमोरा राय लोटले पडटा तिंगा रस्त्याचेर माड गायलो आलो भाई आनी तिंगा कामत पावलो आपलो कामत तेगेली जीप घेवन आनी तेगे ज्युनियर कलीग आसतले ते आरपी बी आसतले कित्याक पुलीस ना ते पुलीस ऑल ओवर गोंया डिस्ट्रिब्यूट केल्ले आसतले तो आम म्हणलो माड काडयलो आपूण तुमकां वचपाक दिवपाना म्हणून हांवें ताका मातशें दादागीर केलो आमी कित्याक माड काडली हांव काम गेले आमगे सगळें टिफीन बीन बाराबर हांवें तुमच्या तो चड दादागीर करपाक लागलो तूं चड सुरेशेन उलयत म्हणलो हांवें तूं कितें करतलो कितें करपाक जाता तुका पिस्तोल बी काडलें पाक सगळी हांवें तुका शूट करपाक जाता पळय तितून मागीर तुमगेर तें तो फ्रेंड आहाय ते बिले माड पावलो भायर मारले मागीर मुगेर तेगेर जोखडी पूण हांव सांगूंक सोदिता हे त्या टायमार घडोवले आनी दुसरें म्हणत जाल्यार प्युअर कोंकणी लागून कोण मेल म्हणटो नंबर वन आमचो लोयन बाल प्युअर हांव दुसरो डिस्क्रिप्ट करपाक वचना बिकॉज हांव जाण ती स्टोरी आनी हांव इंट्रस्ट घेता ते म्हाका जाय खबर आसा आय डोंट टू डिस्क्रिप्ट इट ना पूण हांव सांगूंक सोदिना आतां हे टायमार गोंयांत जालां जाणटे ती चळवळ तेजो चलता तेश करून तो नेट कडेन आतां मेळपाना आतां म्हणटा इस्ट्रे मिटींग करतले आनी एक मिटींग वयल्यान 15 जाण आसतले आयज तरी गेले नियरली 175 पूण हांव म्हाका आमचो आलवारीच बाब तेका सगळी लिगल हे आहाय हांव वी हॅव टू गो इन दॅट वे ती चड व्हड तेजो तेजो करूंक जावपाना कित्याक तेजो ना त्या रायट टायमार आमी इतकी चड व्हड केली तेन्ना इतली जालना पास करपाक आनी उपरांत राणे कसो रेडी नासलो हांव जाणटे बरोबर तें करपाक गुत्ता सिंग येयलो तेन्ना आनी ते तकले आर्म तेपयल्ल्या भाशेन तुवें तें करपाक पडलें ना सकाळ तें वयतलें हे नेगोशिएट केले एक रोमी आनी देवनगरी आनी देवनगरीकाक हे दिल्लें मराठी तरी आसता इक्वली आसा तें त्याच फाटी इक्वली स्टॅट आनी रोमी मेळ्ळ्या कोणाक तरी हांवें भरसावले आमकां फोटो येयले म्हूण खरें आमकां फोटो येयले आनी हेजे मुखार ही चड व्हड करता जाल्यार एक फोट करपाचो साकर
नगरेश्वर तुमचो अणभव तुवें आमचे मदें दाखयलो आनी हें दुसरें सूस म्हणो येता जे आमी ग्लोबल कोंकणी फोरम आयज चालू करता जो मानाचो जागो कोंकणी रोमी लिपीक तेमी तांणी दिवंक ना तो आतां आमी फुडें सरून तुमच्या आदारान ही चळवळ फुडें व्हरतल्यो ताचेर फुडें बासाबास व्हरून राजभास कायदो आनी रोमी जालोलें लुस्कोण जें लुस्कोण रोमी लिपीक जालां आमचे रोमी लिपीक लुस्कोण जावन आमी मायनोरिटीज कशे लिंग्विस्टीक मायनोरिटी आमकां खरेंच फाटीं दवरलें हाचेर आपलें मत दितलो गांवांत केपेंचो ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचो सेक्रेटरी तो सद्याक एक कोंकणी सातोळे चळयता फुडारी म्हणून ताचो संपादक कसो वावुरता ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो सेक्रेटर बाब जुजे सालवादोर फेर्नांडीस उपकार मारता तुजो अणभव आमच्या काल सकाळी उठलो आनी ईमेल पळोवया म्हणलो ईमेलांतल्यान एक चीट येयल्ली आसली आनी चिटीचेर खुबश्यो गजाली बरयल्ल्यो आसल्यो तातूंतल्यो एक दोन गजाली लोकां सांगता ओळखीचो पयलो पॉयंट तुवें देवनागरींतल्यान एम ए केल्या पूण तोच तो नागरीक कित्याक विरोध करता दुसरो पॉयंट तुवें नागरींतल्यान एम ए करून कार्मल कॉलेजींत थोडो तेंप शिकयला फादर आग्नेल कॉलेज केला 4-5 वर्सां शिकयला आतां नागरीक कित्याक विरोध करता म्हाका दिसना रोमी लिपींतले चळवळींतले मनीस व रोमी लिपींतल्यान कोंकणीची जे सेवा करता ते आयज मेरेन कोणूच नागरीक विरोध करतात म्हणून इन्क्लुडींग ग्लोबल कोंकणी फोरम आमी सदां म्हणून येयल्या आमकां नागरीचो विरोध ना आमी नागरीक विरोध करिना पूण रोमीक राजभास कायद्यांत आमकां जागो जाय अशें म्हणून येता कितेंय जावं नागरींतल्यानूय रोमी लिपीची उदरगत जाता बरो वावर जाता पूण रोमी लिपीक एक इतिहास आसा एक दायज आसा 1550 स वर्सा आशिया पयलो छापवाडो राशो लायलो आनी तातूंतल्यान 1622 वर्सा दोत्रीना क्रिस्ता पयलें रोमी लिपींतलें पुस्तक उजवाडा आयलें हो इतिहास नागरी लिपीक ना हें आमी जाणा 1622 हाचे उपरांत आनी खुबशीं धर्मीक पुस्तकां उजवाडाक आयली आनी तातूंतल्यान रोमी बरीच फुडें पावली पूण 1987 जेन्ना गोंयचो राजभास कायदो पास जालो तेन्ना इतिहास आसलेली रोमी लिपी पुणशाक लागली व ती आमी म्हणया फाटीच दवरली अशें म्हणप जाता आनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी भाशेची सेवा करतल्याचेर ओलीत केली तातूंतल्या तातूंत आमी जाणा जी चळवळ जाली जाकारेश बाबान आतां सांगली पण जी चळवळ जाली ते चळवळीक चडांत चड आमचे साश्टीकार आसले साश्टीकार आवडो ना फकत क्रिस्तांव लोक आसलो म्हणून पूण चडांत चड क्रिस्तांव लोक आसलो हिंदूय लोक आसलो पूण तेन्ना आपल्याक सांगतात ते भाशेन लिपीचो केन्ना प्रश्नूच येवंक ना सो लिपीचो प्रश्नूच येवंक ना जाल्यार शेवटाक ती राजभास कायद्यांत कशी आयली हो व्हडलो प्रश्न म्हणटच हांगा कोण कोणाक तरी शेणी लावंक सोदतालो आनी कोण कोणाचो तरी घात घेवंक सोदतालो म्हण इतलें ताबे जाता आतां आमी आमकां सगळें खबर आसा रोमी लिपयेचेर अनिती जाल्या हें कोण नेगार वचोंक शकना आतां रोमी लिपयेचेर अनीत जावन आनी राजभास कायद्यांत ती रोमी लिपी भायर दवरून रोमी लिपीचेर कितें अनिती जाल्या ही आमकां थोडी भोव खबर आसा तरी आसतना एक दोन गजाली सांग रोमी लिपी हांव त्या
आनी एक गजाल सांगता. हांव कॉलेजीचें नांव सांगलां, हांव निकतोच एम ए करून भायर सरलो आनी कॉलेजीन शिकोवंक सोदतालो. अशा वेळार एका कॉलेजींतल्यान एक इंटरव्यू फॉरवर्ड जाले आनी हे इंटरव्यूक मुलाखत खंयचे अशें म्हाका दिसलें. तेन्ना हांव तरणाटो हांवें म्हणलें या. मुलाखत जाली, दोग तीग जाण आसले बसून मुलाखत जाली, सगळी जाली आनी म्हाका धाडलो. कित्याक मुलाखत जाता तेन्ना तेन्नाच्या तेन्ना कोण सांगना बाबा तूं पास जालो फेल जालो. आनी मागीर दोन तीन दिसांनी कळून आयले एक वेगळोच कोण तरी तेणी तेका विचून काडलो. सो थोड्या दिसांनी म्हाका एक तांच्या समितींतलो असो मनीस मेळ्ळो आनी तो म्हणूंक लागलो तूं इंटरव्यूक येयल्लो पूण तुका वेचून काडूंक ना देखून म्हाका दूख भोगता. आनी म्हणलें हें घेवन बसपाचें ना पूण कारण कितें आसलें. सो ताणें म्हाका एक गजाल सांगली. आमचे कात्तोलक धर्मांतले भुरगे जेन्ना कोंकणी शिकोवंक येतात तेन्ना तेंकां कोंकणी शिकोवपाक आसलो नासलो असले मनीस नाका. आशिल्लो नाशिल्लो म्हणटा तसले मनीस. आनी आशिल्लो नाशिल्लो हें कोणा कडेन बरें जाता ही म्हाकाय खबर आसा आनी तुमचेय कडेन खबर आसा. आतां हातूंतल्यान एक गजाल जाता. जेन्ना आमी चालते जिवता उडयतना आशिल्लो नाशिल्लो कोण म्हणटा. कॉलेजींत जाय पडटा असो पूण तरी आसतना जेन्ना पिलार कॉलेजींत शिकयतना शिकपी म्हाका विचारताली सर हें तूं आमकां देवनगरींत शिकयता हीच गजाल तूं आमकां रोमींतल्यान कित्याक शिकयना. कायद्याक धरून ती नगरींतल्यान शिकोवची पडटाली हें कोणूच नाकारूंक शकना. पूण आयज आमी अशें म्हणटा आमचेर वदीत जाले कशी. पयले सुवातेर आमची जी आमी रोमींची जी कोंकणीची जी पळय कितें म्हणटा आमी बोली डायलेक्ट म्हणटा ताचेर वदीत जाले. आयज आमी तर खंयचेय हातूंत तर सरकारी ऑफिसांनी तूं गेले जाल्यार तो पयलो तूं कसो उलयता तो पळयता. तूं आशिल्लो नाशिल्लो बी म्हणटा ती कामो एकदम फास्ट जाता ना जाल्यार ती लळटेक पळटा. खुबश्या जाणांक हाचो अनुभव आयलो असो. दुसरी गजाल शिक्षणांत आमकां खूब मार बसला. आमच्या भुरग्यांक जांकां नागरींतले शिकपाक कठीण लागता अवघड लागता तांचेर खुबशी ओलीत जाल्ली आसा. ती इस्कॉलांनी आशिल्लो नाशिल्लो म्हणटा आनी घरा कडेन आवय जेन्ना कडेन आसलो नासलो म्हणटा तेन्ना ती तेका सांगता माय मामी तशें न्हू आशिल्लो नाशिल्लो म्हणूंक जाय. हातूंतल्यान कितें जाता ही गजाल. आमी आमचें जें अस्तित्व कितें म्हणटा आमी एग्जिस्टन्स वो आमची जी कितें आयडेंटिटी आसता ओळख आसता ती ना जावन पडटा. दुसरी गजाल जेन्ना कोणे अशी आमकां शिकपांतल्यान अशी आमकां उलोवपाक लायता तेन्ना आनीक एक गजाल हांव म्हाका कितल्या जाणांच्या ध्यानांत मनांत येता तें खंयचो तरी समाज आपणाची जी पळय लिपी आसा ते लिपेची जी म्हणटा बोली आसा ती आमचेर तापूंक सोदता आनी आमचे जे कितें म्हणटा ती युनीक आयडेंटिटी पळय आसा ती काबार करूंक सोदता. अश्यो आनी खुबश्यो गजाली आसात जाका लागून रोमी लिपीचेर ओलीक जाल्यात आनी आमकां ते सगळ्यांक खबर आसा म्हणटकच हांव आतां चड उलयलां. आमचें म्हणणें इतलेंच रोमी लिपीचेर ओलीत जाल्यार तिका लीप मेळूंक जाय. जाकारियास बाब सांगतालो ते भाशेन आमचे कडेन रावता ते भाशेन तेन्नाचे ते भाशेन कितें म्हणटा ते आमचें आंदोलनां व्हडलीं रस्ते बंद करप असलें जावचें ना कांय जाण आमकां फुडें वयचें पडटालें हें आमी जाणप. तरी आसतना हे चळवळीक आमकां तुमचो आदार जाय पडटलो कित्याक जी आमची ओलीत जाल्या राजभास कायद्यान ती आमची आमकां लीप मेळपाक. म्हणून हांव म्हणटा गोंयकाराचे फक्त तीन गरजो आसात शीत कोडी आनी रोमी ही. देव बरें करता. देव बरें करूं. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो सेक्रेटर बाब सुजय सालवादोर फेर्नांडीस मोगाच्या न्हू जशे सुरवाते आनी आतां पासून आमी मुळांत आयला ग्लोबल कोंकणी फोरम आमकां देवनागरीचेर वाद विवाद ना तिवूय आमचीच भास. पूण नागरी वांगडा जी ओली त्या काळाच्या त्या काळार रोमी लिपीचेर जाली ताचेर आमी झुजतात.
म्हणटच ह्या फुडें हांव आपयता आमच्या मोगाचो गांवान माजोडेचो. ताणें कोंकणी साहित्यीक मळार खूब वावर केला. जिवीत हे दिसाळें तो चलयतालो आनी ताणें म्हाका उलास आसा आमचो आदलो तियात्रीस एम बॉयर हाच्या जिविताचेरूय एक बूक बरयला. म्हजे भुरगे दारांत जेन्ना तो बूक हाडलो तेन्ना तो वाचून खूब खोशी जाली. सो बाब मायकल जूल ग्रेशियस तुमच्या मुखार तो जावन आसा आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो साहित्यीक फांटो सांबाळटा. मागता बाब मायकल जूल ग्रेशियस दोन उतरां तुजी आमच्या मोगाच्या बाबयनात. कोंकणीच्या वेगवेगळ्या आंगांनी हांवें काम केलां. 9 वर्सां म्हाका इस्कॉलांनी शिकोवपाचो अनुभव. जिवीत म्हयन्याळे हांवें 15 वर्सां चलयली. पाद्री प्रोसेसांवाचो स्वताचो प्रकाश पळोवन 1 म्हयन्याळ्यांतलें तें हांवें 5 वर्सां चलयली. 17 पुस्तकां म्हजी उजवाडाक काडिल्ल्यान आतां एक्सपोजिशनाक आसा. फ्रांसीस शावेलाचें पुस्तक दवरचें आसा. युट्यूब कला निकेतन हाचेर म्हजी 8 धाकटी फिल्मां आसात. हांव बागा बीच पोतोडचो मनीस ह्या तुमची फिल्मांनी आसा. आतां नाना पाटेकारा वांगडा इंग्लीश पिक्चरी करची आसा जाल्यार ती. प्रिन्स जेकबाक हांवें 8 वर्सां सुमार काम केलां ताच्या थियेटरांनी. म्हजो स्वताचो कोंबड आसा कला निकेतन गोवा जो कला जो कलाकार म्हणजे पद्दतीनी घालतात. म्हाजे कितें करतात साहित्य रचता. हें कित्याक सांगता? कित्याक जेन्ना हांव ह्या सगळ्या आंगांनी काम करतां तेन्ना म्हाका कोंकणीचो लक्षिल्ल्या गेलो. ताका लागून हांव कितें सांगता तें पळय कळून तुक. कित्याक स्वत सदांच कळू. पयले सुवातेर आमी आयज जॉन बाब क्लाराचो उगडास केलो. पुर्तुगेज कॉन्वंट. पुर्तुगेज कॉन्वंट सुरू जालो तेन्ना मडगांव हॉलांत अर्दे पासून बॉब मरण आसले. पणजे तेन्ना आदली कलाकारांनी लोक पयले 2-3 शिवण 100-150 असो जातालो आनी जॉन क्लार्क ह्या तो बंद करूंक सोदतालो. पूण थोड्यांनी म्हटलें ना सोडूया आमी आनी तियात्रान त्या बॅग घेतलो आनी सगळे रिकॉर्ड करतलो. आयज थोडे जाण दिसता दीस सोडचो न्हू. बऱ्यो गजाली पळय सुरू जाता थोड्याच मनशां वांगडा जाता. आनी हे थोडेच मनीस पळय म्हणटा तो आख्खें आपटें रुजवून हाडटा. ह्या खातीर हांव पळय कितें सांगता ते गुणान गुणान सांगता. आय एम कमींग डायरेक्ट टू द पॉयंट. सालू बाबा म्हणटा, दुसरें म्हणटा रोमी कोंकणीचेर ओनीत जाल्या. ओनीत जावंक ना, सॉरी, रोमी लिपीचेर षडयंत्र रचला. इट्स अ कॉन्स्पिरसी. कॉन्स्पिरसी ऑफ अ हँडफुल नागरी पीपल टू डिप्राइव द क्रिश्चियन ऑफ द बेनिफिट्स ऑफ कोंकणी. इंग्लिश सांगता. आनी हे हो षडयंत्र रचूं प्रतिमा बाय सॉरी तू त्या पाटेन आमी आसली आनी आय नो दॅट यू बी द नेक्स्ट मेंबर एन यू गो टू द एसेंब्ली ऑफ द सेम पार्टी. हो षडयंत्र रचपी काँग्रेस पार्टी आनी तुमचो आदलो आमदार रुजीत म्हाजे ताच्या घरान मिटींग जाली पयली. आनी ह्या मिटींगेक आदारात तेणें सांगले तूं केपीएन ना तूं भायर राव. ताका खुर्ची न्हू. तांकां त्या ग्रुपाक पांगोन रावंक जाल्लो कित्याक तो एक ग्रूप रोमी लिपीचे
1942 भारताच्या इतिहासात कोणे पुरो मारलो? महात्मा गांधी क्विट इंडिया मुवमेंट कोणे? आता मातसो हे जाला आसतलो की तुमच्या भैरव पडला आसतलो त्या इतिहासाचेर, पूण तुम्ही शिकल्या क्विट इंडिया मुवमेंट. तेन्ना गोंयांत क्विट गोवा मुवमेंट सुरू जाल्लो. आनी हो मुवमेंट सुरू करपी आसलो आसोलाचो दोतोर जुलियांव मिनेझीस. ताच्या काळांत फ्रीडम फायटराच्यो जोमात्यो जावंक लागल्यो. आतां तेन्ना डॉक्टर मनोहर लोहिया दुयेंत म्हणून ताचो इश्ट आसलो, तो दुयेंत म्हणून तो ताच्या काळांत रेस्ट घेवपाक आयलो. ताच्या काळांत सुटकेच्यो चळवळी चलता, सगळे फ्रीडम फायटर एक जाता. तांणी ताका लोहिया काय मागले, तूं येवन मडगोवा उलोवप कर, कित्याक 18 जुनाक तांणी रेव्होल्युशन डे ऑफ क्रांती दीस तांणी मडगोवा कुंडार बिल्डींग आसा ताच्या फाटल्यान ते मॉल आसा. तेन्ना ते उक्ते मॉल सारके स्टेशनच्या हितूनच वयताले. आतां तो रस्तो वयता दिसता, पूण त्या तेंपार व्हडले मॉल ते त्या मॉलार तांणी मिटींग थारायली. जुलियांव मिनेझीस दोतोर लोहिया मागीर तयार जालो बिकॉज ऑफ द लोक ताका सांगता म्हणून. मडगोव आयले ते, मडगोव आयले आनी सगळे डॉक्युमेंटेड आसा, बुकार बरयलेले आसा. आपली शिरोडकरान फ्रिडम स्ट्रगलाचेर बरयला तातूंत मेळटाय, पूण आमकां ताचो रिडींग बिट्वीन द लायन्स आनी गरजेच्यो वस्तू घेवपाक कळ्ळो. कामरा सावकारा पुलीस आसले, पुलिशेन लोहिया जुलियांव मिनेझीसाक थांबयलो. हे पुर्तुगेज सोल्जर, पुर्तुगेज आर्मात पुलीस पळय आसले, ते लोहिया पळतलो. तेन्ना ते वयता ते थांबताले म्हणटा पुलिशेन जुलियांव मिनेझीसाच्या तकलेर आर्म जोडले, तूं पोतकोलो तुमी कितें मागतले. तेन्ना लोहियान म्हटलें, तशें बरयलेलें आसा त्या पुस्तकांत, मागता जाल्यार म्हाका मार. इतलेंच, पुलिशेनी दोतोर जुलियांवाक एरेस्ट केलो, लोहियाक एरेस्ट केलो. दोगांयकूय पयले बेतीं पुलीस स्टेशनाचेर व्हरोन दवरले. ते राती बेतीं पणजेचे पोर्तोडी. दुसऱ्या दिसा सकाळीं लोहिया हाडलो दोना पाव, पणजे हाडलो दोना पाव. दोना पावच्यान फेरीबोटीन ताका वास्को वयलो. वास्को ट्रेनीर घालून कॅसलरार ताका तोडी पार केलो. त्या उपरांत तोडी पार करतच 1942 ते 1961 लोहिया गोंयांत येवता. जुलियांव मिनेझीस 5 फावटी एरेस्ट जालो बिकॉज ऑफ हिज फ्रीडम मुवमेंट. दोतोर लोहिया म्हणटा कितें, गांधीजीन आपल्याक सांगले बरोवपाक नाका, बुकार बरयल्ले आसा. आमच्या फ्रीडम स्ट्रगलान लोहियाचो कसलो आहा, सगळे करतालो आमचो जुलियांव मिनेझीस, जाल्यार लोहिया कित्याक वयर काडलो? मडगांव लोहिया पयता कित्याक टाकले? फकत दोतोर जुलियांव मिनेझीसाचे नाव सकल घालून आसोंक ना तुजी कॉन्स्टिट्युएंसी बाबू. लोहिया लोहिया चौक आसा, आसोलनान लोहिया चौक आसा, आनी त्या चौकांत जुलियांवाचो स्टॅच्यू आसा. रुजबाब तुजे लागीं मागता, पयले लोहियाचें नांव काड, दोतोर जुलियांव मिनेझीस चौक घाल. तेन्ना तुज्या वोटरांचो एकल्याक मान मेळटलो, आनी मान कोणाक जाता जाणें काम केलां. आनी हाका लागून लोहियान जिवो आसतना फ्रिडम फायटर म्हूण सरकारा कडेन रेकॉग्निशन घेवंक ना. ताका रेकॉग्निशन दिलां ताच्या मोल्ला उपरांत. हिस्ट्री वाचून पळय त्या बुकार बरयलेलें आसा सगळें, पूण कित्याक लागून ही एक उरली. तेन्ना पळय जातालें ते रोमीच्या वखदार राजभाग कायद्याच्या वखदार जाले. वय लेट्स सी, आतां पळया त्या टायमार कितें आसले. काँग्रेस सत्तेर, काँग्रेस पक्ष, आनी तातूंत सगळे नाड लुईझीन सार्दीन दोतोर विली कोण जायते बरें केला तेणें आमकां दोतोर विली, पूण हे सगळे लिडर तेन्ना. ओके, तेन्ना खबर जाली राजभास कायद्याक मराठी राजभास करता, कोंकणी वांगडा
गोंयकार सगळे ओपोज झाले. कित्याक आमकां जाय आसली गोंयची राजभास फकत कोंकणी, मराठी नाका आसली आमकां. मागीर ते म्हणटात जेन्ना हांवें जिविताचेर कुंडलीक नायक हो आमचो कोंकणी पुजेचो आवाज ताचो संचालक आसलो, अध्यक्ष आसलो, तो म्हाका म्हणूंक लागलो आमचे मदें एक संधी काय जाली, हिंदू आपली मराठी सोडून दितले, द क्लेम फॉर मराठी, आनी क्रिस्तांव आपली लिपी सोडून दितले आनी आमी एक जावन देवनागरी घेतले. मानून घेऊया हिंदूंनी आपली मराठी सोडली, सोडले ते फकत सोडूंक लायले तर फकत आमकां, सोडूंक लायले तर फकत आमकां. आनी कोण हे मुतगोर बाबोण जे गोंय काबार करता आनी तातूंत तो एकलो व्हडलो रुची खाले. ही कोंकणीची परिस्थिती आमी तपास इश्यू ऑफ ओपिनियन पोल. ओपिनियन पोल, ओपिनियन पोल कितें जाय आसलें तांकां, तांकां जाय आसलें मराठी जावं मराठी ना मराठी जावं हें करूंक जावं ना न्हू, तांचे आसले मराठी घेवन आमी राजभास कायद्यान या. आमी हिंगाच आसलेले आमची मराठी जर सांबाळली आमच्यान व्हडलें जावंक जाता. तिंगा 60% हिंदू मराठीक रावले. जेन्ना जेन्ना आमकां हे जासले ओपिनियन पोल पडलो 100% कॅथलिक्स वर फॉर द ओपिनियन पोल. आनीक एक गजाल सांगता हो जायते म्हणटा उदय भेंद्रो, पूण आनीक गजाल सांगता ओके दोतोर सायमन, दोतोर सायमन कार्डिनल ग्रेशियस हे तेन्ना गोमूच्या गांवांत फुडारे ओके. आनी तांचे लागीं गोमय एक हिंदू आसून आसलो ओपिनियन पोला विशीं कितें म्हणटा तें दोन पानां फाटल्यान रावप. तेन्ना आमचो तियात्रीक, आमचो तियात्रीक सिरियाक डायस, फ्रिडम फायटर तो सिरियाक डायसाक वळखता तुमी न्हू, बरो सिनियर तियात्रीस्ट आजून आसा कलामुट गांवांत रावता. तो धोतीर न्हेसतालो आनी शंभू काणकोणकार ह्या नांवान माचयेर येतालो. तो म्हणटा आमकां 3 वरां लागतालीं मेकअप करूंक बोमयच्या गांवांत, बोमयच्या गांवांत. आमी पळय कितें करता गोंयकार सदांच बोमय आमचे सुरू जाताले आनी ओपिनियन पोल पासून तेन्ना बोमय सुरू जालो पयलो तो हातून डॉक्टर गोंयान येवन पासून तो शंभू काणकोणकार म्हणून उलयतालो. हांव म्हणना ओपिनियन पोलाक सगळेच क्रिस्तांव आसतना, जायतेच फुडार आसले. बाबू नायकाचो बापूय आनंद नायक, शर्मद राय रायतुरकार, जगदीश वाघ आनी सगळ्यांत व्हडलो आमचो तियात्रीस भाव उल्हास भुंया जायतेच आमच्या आतले. सो हांव थिंगासर हे म्हणना बट रोमी लिपी भायर लोक हो फकत मुठभर कितें म्हणटा देवनागरी वाल्यांचो वो ब्राह्मणांचो हो घात. देखू अंडरस्टँड लायक सांगू म्हणटालो शिक्षणा वाटेन. आनीक एक गजाल सांग, म्हजे जायतेच फ्रेंड शिकयता आनी एकली म्हजी इश्टीण बोर्ड करेक्शनाक मेळटा, 12th SSC or 12th standard बोर्ड करेक्शनाक मेळटा. आनी ते म्हणटा कितें आयज आपल्याक तापसाणी पडल्यो. कित्याक लागून ते कितें म्हणटा एक एसे बरयतली आवय आपणे माय थिंगा बरयलोली माय आनी जो हे आसता न्हू पयले पेपर कलेक्टर पळय आसता आनी मागीर मॉडरेटर आसता तांचे म्हणून मॉडरेटर हांवें दाखयला माय उतोर वापरूंक जायना ताका सर्कल केला आनी माय
येवपाक लागले. दीस इज द प्रॉब्लम ऑफ नॉट हॅवींग रोमिलिटी. आयज आमचे बरोवपी कितले मुखार पावले. आयज दोग जाण आमी श्रद्धांजली ओपल्यात फादर जॉन डिनीस कांय बोरी मोटव्यो काणयेचें पुस्तक बरयलां ताणें, नांव हें ना म्हाका येना. आनीक एक बरोवपाचो आसलो, हांवें सांगलें ताका आय बी पब्लीश. जॉन क्लार्क पुर्तुगेज कॉलोन सिवील काजार 23 वर्सांनी तियात्र छापून येयलो ताचो. त्या तियात्राच्या बोरपावळीचो दर्जो पळय कितलो उंच आसा पळय तो. ह्या मनशांक साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळो. कित्याक? कित्याक ताची बोरपावळ रोमी ताचो देखनादीन ना. पूण डिसेंबराच्या म्हयन्यान हांवें म्हजे 17वें पुस्तक जेन्ना लोकार्पण केल्लें ओल्ड गोवा फेस्ता दिसा, तेन्ना एक देवनागरी मनीस म्हाका म्हणूंक लागलो, एक देव मायकल नेक्स्ट पुस्तक देवनागरीन काडलें, साहित्य अकादेमी अवॉर्ड दिया. तेन्ना हांवें कितें सांगलें ना, आमचो यात्रीच मारियो मेनेझीस सर्गेस ताणें एक तियात्राचें पुस्तक आपलो एक तियात्र बेमानकी मी पयलो आसतलो बेमानकी देवनागरींतल्यान छापलेलो. आनी म्हाका एक सांगता बाबा मायकल म्हज्यो सगळे बूक 500 पय बूक खपलोले हे प्रिंट केलोले, म्हाका गोवा कोंकणी अकादमीच्या धर्मोट्या कडेन वचून ताका उजो घालपाक जाय. कित्याक? ताजो बूक कोणूच घेयना. टुडे आय कॅन से विथ प्रायड गोरवान सांगता हांव पोरूं सांतिनास रॉयलाचें जें पुस्तक हांवें काडलेलें, हांवें 1,000 कृत्यो काडलेल्यो, त्यो खोपच्यो खोपोवन आनी 500 काडली. हांवें 200 कितें घरा कडेन आसा. कित्याक? आतां आर्ट एंड कल्चराची स्कीम येता ताका वचपाक जाय, नाजाल्यार म्हजे 1,500 काबार जातल्यो. हांव सांत फ्रांसिस्काचें पुस्तक काडटा हांव सांगचे म्हळ्यार 5,000 काडूंक सोदता. जे देवनागरी 500 काडटा हांव 5,000 काडूंक सोदता तुमच्या इगर्जेन येतलो खोपोवपाक. ओके, हांव कित्याक सांगता, रोमी आजुनूय वाचतात, लोक वाचतात. हांव इतलें सांगता, हांव देवनागरीचेर कोत न्हू, 9 वर्सां हांवें इस्कॉलान शिकयला. म्हजे कडेन घरा कडेन 350 सुमार बूक आसलेली बुक्स, तातूंत 150 तरी कोंकणींत आसलेले आनी ह्या 150 125 तरी देवनागरींत आसलेले. आय एम अ एवीड रिडर ऑफ देवनागरी. थोडे रायटर पळय आसा, जावं पुंडलीक नायक, जावं भरत नायक, जावं भाई मावसो, म्हाका तांची बोरपावळ बरी लागता, वाचता. कोण खंयचेच लिपीचेर आग ना. आतां ते म्हणटा कितें, रोमी नाका. कित्याक? सॉरी आय विल यूज द वर्ड्स. रोमीन बरोवपी आमी बास्टर्स, आमी त्याच कोंकणी आवयची भुरगे न्हू, तांकां मेळटा ते हो काम का मेळप ताका. बाय, वॉट इज द हिस्ट्री? देवनागरी आनी रोमी. देवनागरी केन्ना बरोवपाक, केन्ना छापूंक लागले? शेणय गोंय बाबा पयली 13 पुस्तकां रोमीन काडली. कित्याक? देवनागरी खपना, देवनागरी खपना. पयली 13 पुस्तकां शेणय गोंय बाबा रोमी लिपीन कित्याक काडली जाबा बा तुमकां. हे देवनागरी देवनागरी घेवन मिरयता आनी देवनागरीचो पळय कोटेरी गेल्यार ते फकत पुरस्कारांच्या आशेचे. गोवा कोंकणी अकादेमीचे पुरस्कार, कोंकणी भाशा मंडळाचे पुरस्कार, साहित्य अकादेमीचे पुरस्कार तांकां, तांच्या बायलांक, तांच्या कुमारीक आनी तांच्या मिस्तिजाच्या भुरग्यांक दिवपाक जाय. ओपनली उलयता, दीस
मेळटा, मागीर तेगेले कुमारीक मेळटा, आमी सगळ्यांक वळखता. वी नो वॉट इज द रियलिटी. आनी आमी रोमी मनीस, आमचे कडेन कितें आसा, गोवा कोंकणी अकॅडमी सॉरी कोंकणी भाशा म्हणटात पळय प्रेस कॉन्फरन्सांक म्हणटा, देर इज इक्वल स्टेटस. इक्वल स्टेटस कसो? गोवा कोंकणी अकॅडमीक मेळटा 1.5 crore, धारकात कोंकणी अकॅडमीक 22 to 30 lakhs मेळटा. देर इज द इक्वल स्टेटस. देर इज नो इक्वल स्टेटस. सांगचे म्हटल्यार हांवें तुमी गोड्या हाचेर फातर मारतले, नो प्रोब्लम, बट दीस इज द रियलिटी. काँग्रेस पक्षान कोंकणीची वाट लायल्या. प्रतिमा बाय यू हॅव टू अंडू इट, नाल्यार नावेलकार उगडास करत आहे. ओके, पूण बीजेपीन रोमी कोंकणी आपले लक्ष दिलं. पब्लिकली लेट मी ॲडमिट, रोमी कोंकणी पयलो ओनीच जाल्या म्हणून समजुती दिगंबर कामत. लेट अस पब्लिकली एक्नॉलेज दिस सर. दिगंबर कामतान पयलें बरेपण दाखयलां आनी ताणें कितें केलें, ताणें पयलें दालगात कोंकणी अकादमीक ग्रांट दिवपाची सुरवात केली दिगंबर कामतान. त्या उपरांत जेन्ना तो चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना ताणें तियात्र अकादमी सुरू केली. तियात्र अकादमी ताणें इतलें पासून म्हटलो न्ही, हांव जाणा बिकॉज आय एम वन ऑफ द फाउंडर्स एंड तियात्र अकादमीचें कॉन्स्टिट्युशन करपाक पासून हांव आसा. आनी ताणें म्हटलेलें जे जे रोमी लिपीक लागता तितलेय तुमी तियात्र अकादमीन आसपावन घेयात ताणें केलां. त्या उपरांत पर्रीकरान दालगार कोंकणी अकादमीक ऑफीस दिलां आनी ताणें ग्रांट्स मारिल्ले. लेट अस बी एप्रिशिएटीव, जे कोणें कितें केलां तें केलां. पूण कोंकणी चडान चड लुस्कोण केलां तें काँग्रेसान. जस्ट टेक द इन्स्टन्स ऑफ दीस एसेंब्ली. क्रूज भवन बील घातलें, सपोर्ट कोणें केलो ताचेर उलयला कोण खबर? आमचो बेळगांवचो बँकीन सपोर्ट करून काँग्रेस एसेंब्लीक उलयलां. भायर सांगता ते रिपोर्टरांक ना आमी सगळें दिवपाक जायना. सो दीस इज द रियलिटी. आय एम नॉट एन एंटी काँग्रेस मॅन, आय एम नॉट अ एंटी काँग्रेस मॅन. हांव खंयच्या पार्टीक सपोर्ट करिना. हांव मनशाक पळोवन 10 जाण कोण आसा त्या 10 मध्ये हू इज द लिस्ट कितें म्हणटा ते 16 या 10 मध्ये कोण बरो ताका हांव सपोर्ट करता. ओके, सो ये आतां पयले सुवातेर आतां तुमचे कडेन सोंपोवच्या आदी एक उपकार करता. तुमच्यान ताळयो मारूं जाता, सरकारान ताळयो टॅक्स बी दवरल्या आसतली. ताळयो ताळयो ताळयो. आय वॉन्ट यू टू क्लॅप, कम ऑन. ह्यो ताळयो तुमच्या नागरिकांक मातशें मोठ्यान जावं नाका न्ही. आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमाची मिटिंगच जाताल्यो. आमी फुडें कशें जायचें तें कांय थारावंक नासलें, आमची मिटींग जाताली. आनी आमी म्हणटाली फकत कितें, गांवा गांवांनी आमी पंगड करयात आनी त्या पंगडांत आमी कोंकणीचो परफॉर्मन्स करया. आमी हे म्हणटा तुमी आसले नावेलकारांनी ग्रामसभेक रेझोल्युशन घेतले. वालोर वालोर नावेलकारांक, वालोर साश्टीकारांक. आमी साश्टीकार. आनी एक म्हण आस करता, जेन्ना साश्टीकार उठ्ठा, परत म्हणटा, जेन्ना साश्टीकार उठ्ठा
आमच्या पुढे असलेल्याची सुद्धा चोलांचो ग्लोबल एक प्रभू मायकल बाब आमचो ग्लोबल कोंकणी फोरम आजचो साहित्यीक पांडो सांबाळपी आयज तुवें कॉलेज हे समाजीक आमचे नावीचे भाव भयणाचेर आसात तांचे फुड्यान खुबशे तुजे जे अणभवले आसा ते तुवें उक्ते केले. ही समाज फुडें व्हरतना हांव उले करतां मायना कुट्टोलीचो आमचो 33 पाव जाणे बोमाय गाल आनी गोंया पासून खूब तियात्रांनी आपलो तेंको दिला, काम केलां, तियात्र बरयल्यात, आकाशवाणी दूरदर्शन हाचेरूय ताणें कार्यावळी केल्यात. तो जावन आसा आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचो उपाध्यक्ष, ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो संस्कृतीक फांटो सांबाळटा आनी तो आयज थोडो आपलो अणभव आमचे मुखार दवरतलो. संस्कृतीक मोळार रोमी कसो मार बसला उपकार मागता सेवेर मास्कालेन सेवेर ते मायना. आयज हांवें स्टँडर वयर जाल्लें
कोंकणी उलयताली आनी तुजे डायलॉग्सां वयर काडूंक चुकलां ताजो कोंकणीचो स्टँडर्ड वयर काडटा म्हणल्यार कित्याक म्हणप आनी कोंकणी पासून कांयच करना. देवनागरी 100 वर्सां जाली तेन्ना खबर ना आमकां गोंयांत, पूण रोमी कोंकणी ऑलमोस्ट 135 इयर्स त्या जाल्यार ऑलमोस्ट 135 इयर्स जाली. ते म्हणजे रोमी ही जावन आसली पुर्तुगेज टायमाच्या पयलींचे आमचे लोक उलयताली ती कोंकणी. साहित्य अकादमीच्या ह्या वर्साचे बाब मायकल ग्रासियस म्हणटालो, तर हांव कितें म्हणटा आमी रोमी कोंकणीन बरयतले कित्याक आमी जेवणाचेर बरोवन तेचो आमी तो एवॉर्ड कित्याक घेवप. जरी तो रोमी कोंकणीन मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार आमी हक्कान गव्हर्मेंटा कडेन ह्या साहित्य अकादमी कडेन मागूंक शकता हक्कान आमी रोमी कोंकणी बरयता ताचो एवॉर्ड म्हाका भाव जाल्यार दिवं. म्हजी लिपी चेंज करून आमी तो एवॉर्ड कित्याक घेवप आनी हो फायदो आमकां बरोवंक येता तो जरी तो आमकां रोमी लिपीक मान्यताय मेळ्ळी. आमचें ट्रेडिशन आसा, आमचें संध्यावन आसा, आमचें क्रिसमस आसा, आमचे डांस आसता, आमची पार्टी आसता, आमची कोंकणी कांतारां नासतना म्हाका दिसना गोंयकार कशें जातलें म्हणून सगळें इंग्लीश वाजले हिंदी वाजले म्हणून. आतां टायम एडवान्स जाला, पूण गोंयांत हेंच वाजता. जरी तर हांव म्हज्या कामाक कालोवड्या भागाचे सायडीक येता जाल्यार गिडर घेवन हिपी पासून कोंकणी कांतारां रोमी कांतारां म्हणटा रोमी कोंकणीची रोमी कोंकणीक मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार आमकां स्कूल लेवलार ती शिकोवपाक मेळटली आमच्या भुरग्यांक. कल्चरल फिल्डान जायते भाशेन प्रोग्रेम करून आमी एक रोमी लिपीचो मोग ताच्या कार्यक्रम वाडोवंक शकता. तियात्र रोमी लिपीन जे तियात्र चलता ते काबार जावचे ना. जायतो लोक म्हणटा तियात्र काबार जावंक गेले गोंयकार ना गोंयकार लंडन गेले. पळयलां म्हाका दिसता तूं म्हाजो कियात जाता ते सगळे वचून जाल्यार हो लोक खंयचो, हो ऑडियन्स खंयचो, हो ऑडियन्स रोमी रोमी हो ऑडियन्स रोमी रोमीचो मोग करपी हितून तो लोक कियात जाता. आनी अशें हें म्हाका दिसता ना तर लोकांक तर कोवीड टायमार सोशल मिडियाचेर सगळे घालून पासून रावता आमचे पासून कांतार आसता तरी पूण लोकांक तियात्र जिवे उरतले जाल्यार आनी रोमी कोंकणी जिवी उरतली जाल्यार एकूच उपाय आसा. आमची विनंती आसा सरकारा कडेन देवनागरीचे बरोबर रोमी लिपीकूय मान्यताय दिवंक शकता. गोंयकार रोमी कोंकणी विसरचे ना, नातर गोंयचे इतले तियात्र लंडन गोंयचे नासले हो एक प्रूफ आसा. लंडनाक आमचे गोंयकार भाव आसात आनी कोंकणीच्या लोकांक इतले दूर उडून आपली हे करून ते तियात्र पासून थंयसर पावयतात आनी कोंकणी जिवीत उरतात. गोंयांत इतले तियात्र हजूर जावचे नासले हो एक प्रूफ आसा. बाब कारमूक हांव कर्नाटकांत देव बरें करून म्हणटा तशें सगळे नायकां पावन कित्याक आयज हांगा सगळी जमात तुमी दवरली आनी आमकां एक चान्स मेळ्ळो तुमचे मुखार दवरूंक आमचो हेतू कितें आसा. म्हजें म्हणणें हेतूच एक ग्लोबल कोंकणी फोरम आनी पॉलिटिक्साक कांयच ना. बरोबर सिल्वान जेन्ना पॉयंट काडलो तेन्ना कोणें जर भायर एमएलए स्टेटमेंट केले अरे तो पॉलिटिकल इशू ताका लागून आमी करतात म्हणून. हातूंत पॉलिटिक्स आनी लिंग्विस्टीक मायनोरिटी आमचे लँग्वेजी झपाट्या ताका कांयच सपोर्ट ना आनी ताका लागून आमचो तसलोच घेतलो येवं. देव बरें करून बाब सेवेंत म्हयना बाब यांनी सोशल सुरवातीक हांवें सांगलां गोंय एसेंब्लीन जें सेशन सोंपलें पूण तें चलताना आमचे वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएंसीचे आमदार बाब क्रूज डिसिल्वा हांणी कोंकणी रोमी लिपीचो जो विशय आसलो तो एसेंब्लीन मांडलो आनी आमकां खरेंच एक वेगळीच खुशालकाय भोगली की कोण तरी वचोन थंय रोमी लिपी पासून आपलें बोट
दाखयला हांव उपकार मागता बापूज डिसिल्वा म्हाजे सांगता दुवेंनी कोशिल्ले आयज हांवें काल भावभेनांत आनी ग्लोबल कंपनी फोरमाच्या वांगड्याक तुजी मानाची खूब उतरां आसा. आमच्या पंचायतांनी रेझोल्युशन घेवपाक चालू झाले. आमकां एक
राखेची तेन्नाची हे चलता आसतना आमचे असेंब्ली चलताली तेन्ना आमकां रेजोल्युशन घालपाक मेळटा एक रेजोल्युशन पास जाता तेजे डिस्कशन करता सगळे एमएलए जायते आपल्याक उलयताय कोण सपोर्ट करताय कोण अपोज करताय आनी ते डिसिजन जाता ते घेवपाचे काय घेवपाक ना आतां रेजोल्युशन सगळे कोण आपल्याक जाय ते एक रेजोल्युशन जाता आनी आमी घालता हे रेजोल्युशन मागीर तिका रड्स जाताय एक पांच जाण सिलेक्ट जाले पांच क्लस्टर कोण पांच रेजोल्युशन पांचू जाणां उलोवपाक मेळटा उलयता ते पांच सिलेक्ट जाताय तुगे ती लॉट्स येवपाक जाय तुगे नांवाचे ती लॉट्स पळय जाल्यार तुगे ते एडमीट जाता मागीर ते सर फायटीचे आसता ते थंय गेले सो मदातीन पसून नंबर ते लॉट्स येवपाक नंबर टू पडलो सो विशाल काय कोणी कितें एटलीस्ट एडमीट जाले आमकां उलोवपाक मेळटले म्हणून ते पास जातले कोण सपोर्ट करता ते हांव आमकां कळोन मारले पूण एटलीस्ट एसेंब्लीक हेजें डिस्कशन जातलें म्हणून तेजे कितें जालें आमी कोणाक सांगूंक ना एक आमकां देवनाग आनी काडा आनी होमी घाला म्हणून तें रेजोल्युशन तसो काय आसूंक ना जशी देवनाग स्टेटस दिल्या आनी मराठी आमी ऑफिशियली यूज करपाक जाय ते भाशेन होमीकूय तोच स्टेटस मेळपाक जाय म्हणून हांव तें घेतलें कितल्या कारणान आमी कोणाचे कित्याक ते काडपाचे हे वर्ड काडपाचे आसूंक ना फकत तें हे सेंटन्स यूज केले देवनागरी ऑफिशियल देवनागरी म्हण कोंकणी देवनागरी म्हण हेजे सॉफ्ट डिफरन्स जाता तो प्रोग्राम आमचो येतो हेजे प्रोग्रामाचेर आमचे रेजोल्युशन नंबर टू आसा तें पूण दोन दीस वरां म्हणल्यार दुसरो प्रोग्राम येतात ते तिंगा रेजोल्युशन नाय जालें तें काडून उडयलें सो कोत्या स्पिकराक पासून विचारलां पूण कोण बाय आन्सर दिना एटलीस्ट काय डिस्कस जावपाक जाय आसलें हें तरी तेका सांगलें डिस्कस करा म्हणून तें आमचें तें रेजोल्युशन घेवंक ना पूण जेन्ना एक आमचे डिमांड चालली हे सेशनाक डिमांड चालली तेन्ना आमकां डिमांड जाय ऑफिशियल लँग्वेजाचेर उलोवपाक मेळटा ती एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हाका सेम हांव कितें उलोवपाक आलो त्या रेजोल्युशनाचेर त्या डिमांडसाचेर हांव उलयतलो फक्त तीन सेशन हांवें कॉन्स्टिट्युशन 29-1, 345-350 ही तिनूय जर तुमी वाचत जाल्यार आमकां मायनॉरिटी डिस्ट्रिक्ट आसा ती सेफगार्ड करपाक हाय करता आनी तेजेर म्हाका कॅनडीनी मातशें इन्फॉर्मेशन दिल्ली ते कित्याक हांव इतलो डीप नाका आसलो ते सेक्शनां आनी ती सो तेजेरूय हांवें डिस्कशनूय केलें ते डिस्कशन केलो म्हणून मागीर हांवें सीएमान तुमी पॉलिटी स्टेटमेंट केलो आयकिलो आसलो पॉलिटिकल यूज करता म्हणून पॉलिटिक्स कांयच आसना पॉलिटिक्स करपाचें ना तिका आमी फक्त कोंकणी होमी पासत तिका एड करपाक सो हांवें हो इश्यू घेतलो पूण तो इश्यू ना अजून हें जावं ना तेसा कांय डिस्कशन जावं ना तेच फाटल्यान आतां मुवमेंट जाता जायती पंचायतांनी रेजोल्युशन केलें पूण रेजोल्युशन घेत पास केलें म्हूण जायना पंचायतान ते पण पास करता तेणे एक्टीव पार्टी घेवपाक जाय सांगला ते फाटिल्ले इलेक्शन हे कॅम्पेन हे जाली ती एज्युकेशन रिलीजी घेतली सगळो लोक भायर येतलो सरान सांगला तशें आतां लोकूय येवपाक तिकलो येतलो तो तेका हाडपाक जाय कित्याक एक एक पंचायत रेजोल्युशन घेतलें आपलें काम जालें जायना एक एक पंचायतान एक्टीव पार्टी घेवपाक जाय जरूर तो हे रेजोल्युशन घेवन सक्सेसफूल जाता जाल्यार एमएलए आमच्यान कितें करपाक जाता आमच्या असेंब्लीन सायडीन खुबीचे सायडीन हांव सदांच तयार आसतलो कोंकणी पासत आमचे देव बरें करूं आमचे मोगाचे आमदार बाब सॉरी हा म्हाका मातशें कळ्ळें आमचे भावान सांगला की मातशें वॉट आर द बेनिफिट्स ऑफ कंपनी फॉर ऑब्जेक्टीव्स वी हॅव टू इन्क्लूड द रिक्वायरमेंट फॉर जॉब जेन्ना गव्हर्मेंटाची वेकन्सी येता तेन्ना ते म्हणटाले कोंकणी एसेन्शियल बट इट इज नॉट मेन्शन रोमी ऑर देवनागरी स्पोकन ऑर रिटन तेजेर मातशें तुमी उलोवपाचें आनी तें आमच्या भावान सेक्रेटरी सांगलां नाशिल्लें आशिल्लें म्हणटा तेजेर सांग सो प्लीज मातशें डिनोट ऑल्सो बिकॉज मोस्ट ऑफ द जॉब्स आर टेकन ओवर बाय अदर सो प्लीज आय एम सॉरी थँक्यू वेरी मच देव बरें करूं सोदता तुमकां ही समाज आनीक फुडें व्हरून हांव तुमकां वळख करून दिता आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरम हाचे कायद्याचो भाग सांबाळटा आयज जें रेजोल्युशन नावेली ग्रामसभान पास केलां
ते आम्ही फाटल्या गेल्ल्या सुमारात आम्ही बरोवन घेतला सरपंचान सायन करून दिला आणि हे रेझोल्युशन आता लिंग्विस्टीक कमिशनर फॉर लिंग्विस्टीक मायनॉरिटीज थंय फाव पासून आमकां ग्लोबल कोंकणी फोरम हांचे तर्फेन आदार करता आमचे नावेलीचो प्रोफेसर आंतोनियो फेर्नांडीस तो सध्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो उपाध्यक्ष कसो वावुरता आणि कायद्याचो भाग तो सांभाळटा तो आमचे मुखार तो एक माहिती दितलो रोमी लिपीक नीट मेळूंक सोंपता वो ना उपकार मागता प्रोफेसर आंतोनियो आल्वारीस ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे माने सगळे हाजीर आसलेले आमचो अध्यक्ष कॅनडी आपोंचो हेर कारबारी आणि हांव पळयता कितलेच जाण पयस जालेले आमचो वर्ल्ड लोगो आसा फेमस तसोच आमचो इतलो इंटेलिजंट जो पब्लिशर आसा तोय आसा आमचे मदीं फ्रेडरीक नोरोना तर हांव ह्या मुद्द्याचेर हो जो कोंकणी रोमी कोंकणी जी मदींच जाल्या ताचे जे लिगल पॉयंट्स आसात ते तुमचे फुड्यान मांडूंक सोदता ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जेन्ना कोंकणी चळवळ जाल्ली तेन्ना हे एक्ट काडले आनी झगडटा झगडटा सोकाणचे हेरल्डाचेर आमी वाचले की सरकारान मान्य केलें म्हूण कोंकणी पूण तातूंत एक लायन घातल्या की कोंकणी ओल्ली देवनागरी स्क्रिप्ट आतां सात आठ जाण मेल्ले लोक लियोन आसलो वो एक मूड दुसरोच आसलो सो सगळ्यांनी तेन्ना मान्य केलें पूण आयज आमकां कळोन येता की जी रोमी कोंकणी जो फावो तो इक्वल स्टेटस दिवंक ना म्हूण आयज आमी खूंय पावल्यात ते आतांच कोण उलोवन गेला की वेन इट कम्स टू जॉब्स रोमी कोंकणी जे उलोवपी आसात तांकां प्रेफरन्स आसो ना वो इवन इक्वल इक्वल रायट्स आसा आतां लिगल पॉयंट्स घेवचे पयलीं हांव पयलें सांगूंक सोदतां की चळवळ जाल्ली ती मराठी ओन्ली ऑफिशियल लँग्वेज जावची अशी तांची तांचो हिशोब आसलो कित्याक ते म्हणटाले की कोंकणी इज नॉट इवन अ लँग्वेज that Konkani is only a dialect of Marathi. Or there is no argument. Konkani language is new. So, the word starts. And when finally the official language act came, then you said a conspiracy. That is what Ramcha Michael used. Conspiracy. And this conspiracy is not the five years of फाटी सॉन ते आतां चलत आयिल्ले आसा ताणें कितलेशे एग्जाम्पल दिले हांवूय एग्जाम्पल दिलें आतां तुमी म्हणटले आमी सगळे इतिहासाचेरच उलयतात फुडलें आतां पावल कितें मारपाचें फुडलें पावल एकूच आमकां भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनान एन्श्युअर केल्लें आसा की जी स्क्रिप्ट आसा एनी स्क्रिप्ट दॅट हॅज टू बी प्रोटेक्टेड आतां हाव इट इज टू बी प्रोटेक्टेड that is the prerogative of the state's government ani jenna kotan jenna ek romi liti action front avamcho atyatris building jenna kotan gello kana kotan taka sangle you have failed to convince us how you have been discriminated under the constitution ata game kide zali ti sangta kotan तेच टायमार एकलो मराठीचो मनीसूय कोर्टान गेल्लो आनी तो कितें सोदतालो की इक्वल स्टेटस मराठीक दिवची कित्याक ऑफिशियल लँग्वेजीन बरयल्लें आसा मराठी वील बी कोंकणी इज ऑफिशियल लँग्वेज बट मराठी ऑल्सो वील बी यूज फॉर ऑल पर्पसीस हें पळोवंक गेल्यार दिसता की मराठीकूय इक्वल स्टेटस आसा पूण कोण गेल्लो आनी आमी आतां फायंड आमी आतां पोवचे आसा कसो प्रश्न ताणें कोर्टा फुडें मांडलो तो दोनी हियरींग वांगडाच जाली आनी कोर्टान असो निर्णय दिलो की यू हॅव फेल्ड टू कन्विन्स अस दॅट यू हॅव बीन डिस्क्रिमिनेटेड अंडर द कॉन्स्टिट्युशन द गोवा गव्हर्मेंट हॅज ऑलरेडी एनॅक्टेड द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आतां हे आमी पळोवन घेतले आनी एकूच सांगतात
सो ह्यो पब्लीक मिटींगे जाता आनी आमचो एक आमची रोम एक फायट करपाची एक स्ट्रेटेजी आसा ती आमी सगळ्यांचेच आतां उकताणेर हाडूंक सोडिनात. वी डोंट वॉन्ट टू रिवील आवर स्ट्रेटेजीज बट वी हॅव गॉट स्ट्रेटेजीज एन्ड बिलीवर्स वी वील बीन आय एम एन्श्युअरिंग यू वी वील बीन आय एम व्हेरी पॉझिटिव्ह आय बीन टेलिंग देम. आणि आम्ही कालूच सुप्रीम कोर्टाच्या ॲडवोकेटाक सायन आम्ही अपॉइंटमेंट घेतलेलो आणि ताणें आमकां बरें उतर दिलां थोडें होमवर्क करचें आसा तें आमी करतलीं. आतां जेन्ना आमी चळवळ स्टार्ट केली आनी हो पंगड घडून हाडलो ग्लोबल रोमी कोंकणी फोरम तेन्ना जायते जाण उठले दिल्लेले ते आनी इंटरव्यू दिवपाक गेले. काल मावजो दामोदर मावजो हो एक अवॉर्ड विनींग कोंकणी बरोवपी पूण तो देवनागरींत बरयता. म्हाका दिसना ताचो जो नॉवल जो बरयला कार्मेलीन म्हूण तो ताणें रोमीन बरयलो जाल्यार ताका अवॉर्डाक तो क्वॉलिफाय करूंक जायना. आतां आमचोय रोमी कोंकणी बरोवपी व्हडलो रोमाश्कार आसलो तेजें नांव रिजनाल फेर्नांदीस. कितल्योश्यो रोमाशी आमी वाचल्यात भुरगेपणांत जो कोंकणीचो आमकां मोह पेटला ताकाच लागून तो 132 रोमाशी ताणें पब्लीश केल्यात. आनी त्या तेंपार एवॉर्ड दिवचे क्लायंट्स नासले नाल्यार ताका तोय कितले एवॉर्ड घेवपाचो. पूण हांव एकूच सांगता टुडे देर इज अ डिस्टिंक्शन बिटवीन रोमी एन्ड देवनागरी डेट वी कॅनॉट डिनाय बिकॉज म्हाका सांगचें खंयच्या रोमीन कोंकणीन बरोवप्यांनी कार्मेलीन म्हूण तो देवनागरीन वाचला जाल्यार ऑर ऑन द अदर हँड खंयच्या देवनागरी यूज करता ताणी रेजिनाल्दाचे रोमाशी वाचल्यात जाल्यार सो दे हॅज बीन अ डिविजन एन्ड आमकां तर कोंकणीच्या नांवान आमकांय रोमी वाचप्यांक बरोवप्यांक तर आमकां हक जायो जाल्यार तो आमकां दिना म्हणपाक सरकाराच्यान जायना आमकां दिवंकूच पडटा. पूण जी कॉन्स्पिरसी एंगल आसा तें सदांच आसा. दुसरो इंटरव्यूचेर येयल्लो तो आमचो काल डीकेचो डीकेचे दालगाद कोंकणी अकॅडमी थॉमाजीन कार्दोज आसलो आमचो गांवचो खंयचो पादपूर आसलो. सो येस तेन्ना ताका प्रेसान विचारले की सरकार म्हणटा की तुमी हो रोमीचो इश्यू वयर काडून कॉम्युनलायज करतात रिलीजियस एंगल दितात. तेन्ना थॉमाजीनान ताका उत्तर सारकें दिवंक ना म्हाका अशें दिसता. पूण हांव एकूच म्हणूंक सोदतां तर तुमकां खबर आसली तर रोमी दिना जाल्यार क्रिस्तांवांक माल पडटा म्हण. आनी आतां पत्ते आमकां विचारतात की आमी कॉम्युनलायज सोदता म्हूण इश्यू तूं खबर आसली यू न्यू. आनी दुसरो आमच्या राजारावान एक इंटरव्यू दिला आनी त्या इंटरव्यूान दोन पावटी ताणें सांगला क्रिस्तांवांनी कितें मागलें ताका ना म्हणपाचें. हें ताणें म्हणलां अबावट 8 इयर्स हांव गोवा युनिवर्सिटी एक मिटींगेक आसलो ओपिनियन पोल टायमार आनी त्या टायमार तेवतोन पेरेरा जो MLA आसलो ओपिनियन पोलाचो तोय आसलो आनी तेय मिटींगेक राजारावान हेंच सांगलां की क्रिस्तांवांनी कितें मागलें ताका ना म्हणपाचें. कित्याक तेंची म्हणणें की क्रिस्तांव जे आसले ते पुर्तुगेज तेंपार दे वर फेवर्ड लॉट तांचे फेवर जाताले म्हूण म्हाका दिसना पूण हें तांचें म्हणणें. तर आयज क्रिस्तांवांनी कितें म्हणलें ताका ना म्हणपाचें एन्ड दीस इज अ फॅक्ट लेट इज नॉट डिनायड. सो आतां देवनागरीक ते म्हणटात डिनाय करतात की देवनागरी इज गिवन देयर रायट. ताणें सांगला ग्रांट्सा विशीं आमकां कितें मेळटलें एज फार एज जॉब्स इज कन्सर्न आमकां कांय मेळना. पूण दुसरें म्हणटा हें आमचे भुरगे देवनागरी शिकतात स्कुलांत आनी आमचे कितले जाण रोमी बरोबी आसतले. आयज हे इतले जाण भुरगे आहाय तेंकां रोमी बरोवपाक येयना. डबल एन घालची डबल आर घालची सिंगल एन घालची सिंगल एस घालची हें जें इंग्लीश लँग्वेज आसा ताची स्पेलिंगां सामकी एकूच आसतात. हें आमकडे आयज ना. कित्याक ना तेवूय कोण तो फादर मोझीन आतायेर ताणें आपल्याच तोंडान सांगलां
ही रोम ही जी इतली तेंपाची आसली ती पुर्तुगेजान सप्रेस करून दवरली म्हणून. सो तूं मान्य करता की पुर्तुगेज येयले तेन्ना सावन रोम ही सप्रेस जाल्ली म्हूण. सो रोम ही केदनाची आनी हाकाच लागून आमची रोम ही वयर सरोंक पावोंक ना, ताचे ग्रामर बूक जावंक ना, हें आमी मान्य करपाचें. सो जो जो फादर आतायत जो म्हणटा की देवनागरी एक नॅचरल स्क्रिप्ट, इन वॉट वे नॅचरल स्क्रिप्ट, ही हॅज फेल्ड टू कन्विन्स अस दॅट देवनागरी इज अ नॅचरल स्क्रिप्ट. आनी आमकां हे इतिहासाचेर वचपाची गरज ना. पयलीं कितें जाल्लें, हें आसलें आनी तें आसलें ना म्हूण आमकां, नॉट ऑल्सो ऑन द जॉग्राफिकल फॅक्टर्स. आमकां कितें सांगतात ते की कन्नडा कन्नड मिडियम कन्नड स्क्रिप्ट आसा तो कोंकणी बरोवपाची, केरला मलयाळम स्क्रिप्ट आसा, हे सायडीन मागीर तुजी देवनागरी आसा, आमची रोमी आसा. वी आर नॉट अगेन्स्ट एनी स्क्रिप्ट. कर्नाटका कोंकणी कन्नड स्क्रिप्ट जाय तर दे वील सीक इट फ्रॉम द कर्नाटका गव्हर्मेंट, केरलायट्स वील सीक इट फ्रॉम द केरला गव्हर्मेंट. आमकां रोमी जाय कायद्यान मेळटा कॉन्स्टिट्युशनाच्या, जाल्यार आमकां रोमी दिवपाक जाय. नाजाल्यार हांव इच्छता जे कोण आयज आपण नॅशनलिस्ट आपण देशभक्त, वाय आर यू नॉट ऑनरिंग युअर ओन कॉन्स्टिट्युशन विच सेज दॅट रोमी हॅज अ स्क्रिप्ट, ऑर फॉर दॅट मॅटर एनी स्क्रिप्ट कॅनॉट बी डिनायड एनी ऑपॉर्च्युनिटीज. आनी हें जे ऑफिशियल एक्टान तांणी रोमी घालूंक ना, दॅट इज अ कॉन्स्पिरसी. नॉट अ कॉन्स्पिरसी इन लिगल टर्म्स ताका म्हणटात डिस्क्रिमिनेशन. आतां नॉट टू बी डिस्क्रिमिनेटेड अगेन्स्ट इज अ फंडामेंटल रायट. आनी आमी जेन्ना कोर्टान वयतले तेन्ना अंडर आर्टिकल 14 दॅट वी हॅव बीन डिस्क्रिमिनेटेड, आमी हाजेरूच हेच मुद्द्याचेर आमी आमची केस मांडटले. आतां चड जाण उलयल्यात आमी जाणा, पूण थोडेंच सांगूंक सोदता. कित्याक हे जायते जाण नको. आयज आमचो बेस हे असले दोशेर कित्याक पावला, कितेंय मागल्यार गोंयकारांक ना. आमी स्पेशल स्टेटस मागताले, हांव सेक्रेटरी आसलो स्पेशल स्टेटस मुवमेंटाचो तेन्ना. प्रज्ञा सकरदंडी हो एक हिस्टोरियन, तो जॉयंट सेक्रेटरी आसलो. आनी जेन्ना कोंकणीचेर भासाभास जाताली असेंब्ली तेन्ना हूंय हें म्हाका प्रज्ञा सकरदंडेन सांगलां आमचे मिटिंगेक. राणे म्हणप लागलो ही तुमकां खंयची कोंकणी जाय, बार्देसची काय साश्टीची? म्हणजे म्हाका सांगत होता तेंगे उलोवप तशें, वी ऑल्सो मस्ट हॅव एक्सपिरियन्स ऑनरेबल एमएलए. म्हणजे कांय न्ही करप, ते सारके म्हाका सगळे एक्ट करपाक कित करपाक तेच जाणे. आनी तेन्ना लोकांक हे कडेन जबाब नासलो, कांय जबाब नासलो. तेन्ना आमचो प्रजाल सेक्रेटरी जाणटे सांगता, राणे कडेन तुमी उलोवप विचारपाक जाय आसलें, तूं उलयता ती मराठी खंयची, पुण्याची काय सावंतवाडीची? बिकॉज लँग्वेज इवन इन इंग्लंड, इंग्लंडाक जावं अमेरिकाक लँग्वेज जी आसता ती रिजना वयर डिफरंट आसता, की तांकां लेगून समजना. अमेरिका गेलो जाल्यार टॅक्सन तर टॅक्ससाचो मनीस तर दुसरे कडेन गेलो जाल्यार तेजी इंग्लीश टॅक्स समजना, इंग्लिशीच उलयता. सो लँग्वेज विदीन द रिजन ऑल्सो चेंजीस. रोनाल्डो जाणा तुमी, फुटबॉल प्लेयर, तो मादेराचो, मादेरा इज आयलंड. जो जेन्ना जो तो आय थिंक स्पोर्टींग क्लब ऑफ लिस्बॉन ऑर समथींग वेन ही केम ऑन मेनलँड, ताका हेट कोत्ताले की ताजी पुर्तुगेज सारकी न्हू म्हूण. सो ईच एन्ड एवरी लँग्वेज ऑल ओवर द वर्ल्ड ताका फरक आसता. सो साश्टीची आनी बार्देसची अशें कांयच ना. कोंकणी जाय कोंकणी जाय, ताका लिपी दोन आसात, दोनूय लिपीक मान दिवचो, हे आमचे म्हणणे. आनी हे करपी कोण? त्या इंटरव्यूयान सांगलां की दोग जाण सेंटराचे मिनिस्टर सेंटराचे लिडर येयले ती ऑफिशियल एक्ट हे करपाक, आनी तेन्ना राणे आसलो. ओर राणे म्हणाय तो महा कॉन्स्पिरेटर एंड द चीफ आर्किटेक्ट ऑफ ऑल डिविजन्स. हो जेन्ना अमेरिकाचो शिकोन येयल्लो 1972 तो एमजीपीक जॉयन जाल्लो, तो एमजीपी जॉयन जाता तेन्ना तो ही वॉज गूड वीथ दयानंद बांदोडकर. आनी दयानंद बांदोडकरा कडेन जेन्ना मुंडकार एक्ट केल्ले तेन्ना मुंडकार एक्टांत, मुंडकार एक्ट तुमी सगळे जाणा, हेजे आख्खे सातारी म्हणटा ते राणेचे,
तेका पुर्तुगेजान ते वोकासो लँड म्हणून दिल्ले. वोकासो म्हणजे जे जे लँडाचे ते टॅक्स फारीक होताले, ते टॅक्स आनी फारीक करप ना, टॅक्सूय फारीक करप आनी ते लँडूय तुकाच. कित्याक कोताले ते बारीक मनशां केस्तांवान धाडले, तुमच्या सातारीचे वसो केस्तांव करे थंय पाकल्यान दोग चार जाण माताले, पाकल्या मागीर तेका सोगाणी तिंगा दोणा पावलो आपयताले आनी तिंगा मागीर प्रिटी सायन करप, चल हें लँड तूं कर, हें लँड तूं कर, अशें करून तेका 10 गांव आहाय मोकासू. आनी हे 10 गांवांक गुंडकार एक लागना. कित्याक लागून लागना? हे राणेन एकडे कोणा कडेन बांदोडकारा कडेन अंडरस्टँडींग केलो. इवन इगोर्जी प्रॉपर्टी आनी टॅम्पला प्रॉपर्टी तेका गुंडकार एक लागता, एके प्रॉपर्टी लागना. आजून पासून लागना, अयशी असेंब्ली येता कितले पाटी. म्हणजे तेंक जाय तें करपाचें. जेन्ना ते एक्ट कोताय तेन्ना वेदर देर इज डिस्क्रिमिनेशन ऑर वॉट एवर इट इज ओनली टू देयर इंटरेस्ट. हो इतिहास आसा. होच तो मनीस जेन्ना आमी म्हणटाय सगळें जात तें सासी जात म्हणून, ही ऑल्सो रियलायज देट सालसेत इज व्हेरी क्रुशियल फॉर गोवा. आनी फूट घालपाक सासी चर्चिला मध्ये, लुईजना मध्ये, चर्चिला मध्ये, लिकिंग मध्ये, सार्दिना मध्ये, चर्चिला मध्ये ह्यो फूट घालपी हो चीफ आर्किटेक्ट म्हणजे तो. कित्याक वेन ही जॉयन काँग्रेस आफ्टर लिविंग एमजीपी, जेन्ना तेगे लिडरशीप कांय नासली, डॉल्सा चीफ मिनिस्टर जावपाक सोदताले ते एकलो विल्फ्रेड डिसोझा आनी दुसरो बाबू नायक, हेच दोगांचे मोड्यान फूट गायली आनी चीफ मिनिस्टर आगोण जालो. सो ओ मेन ब्रेन हे सगळें करपाक आज आमचे शास्त्री कांय ना, एक जाप देखू ना, एक हुंकार देखू ना. 5-6 जाण बी शास्त्रीचे मिनिस्टर आसले, हे करपी कोण तो? आनी वी फेल विक्टीम टू इट. आतां सांगप म्हळ्यार इतलेंच, आमी जेन्ना कोर्टांत पावल मारलेले आमचो हक रोमीचो आमकां दी म्हूण, तेन्ना आमकां लोकांकूय कळोन येवपाक जाय. म्हणजे आमी सरकारा लागीन आमी भीक मागोना म्हूण, कोण म्हणटा स्वताक कोण भीक घालिना म्हूण, पूण हांव हांव उबो रावन आतां सांगता, स्वताक भिकेची गरज ना. स्वत जाल्यार आमी स्वत कोर्टा मुखार उडे करतले. आनीक आमी आमी आतां म्हणजे एक म्हयनो दोन म्हयन्यान वरी आमकां लागत मातशें पासियेंस घेवचें आनी तुमचे लागीं कितें इनपुट्स आसा ते आमकां दिवचे. आनीक आयज चडसो लोक येवंक ना आयतार. हांव मागतां तुमच्या गांवांनी ह्यो मिटींगे करूंक आनी कॉलर मिटींग्स चड व्हडल्यो न्हू, कित्याक ही आमची चळवळ जी आसा रोमींग लागून ती सगळ्याक पावपाक जाय. आनी जे कोण आमकां आयले आयज आयतारूय जावन ताका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं प्रोफेसर अल्वारीस. आमचो ग्लोबल कोंकणी फोरम आमचो सेक्रेटरी सालवादोर फेर्नांडीस म्हाका दोन पावटी ताणें कानांत घातलां उपकार हाडूंक आनी देव बरें करूं म्हणून. आमचे मिडिया भावन प्रेस रिपोर्टर जुआ बाब सावेडायस मिराजकार, हेरल्डाचे मार्कूस गोन्सालीस, तुमकां हांव काळजांतान देव बरें करूं. दीस फुडें कित्याक मिटींग सोंपता सोंपता तुमी धांवतेले धांवतात, कित्याक तुमकां आनी कामां आसात आमी जाणात. चड काळजांतान तुमकां प्रेस एन्ड मिडिया आमी ग्लोबल कोंकणी फोरमांच्या निमतान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. फुडें वेताना हांव उपकार मागतां दोन उतरां सांगूंक. आमचे नावेलचे गोंय एडवोकेट बाय प्रतिमा कुटिनो कोंकणी रोमी रोमी वयर आपलो अणभव आनी हे ग्लोबल कोंकणी फोरमाची जी चळवळ चलता ताचेर आपली दोन उतरां सांगू. बाय एडवोकेट प्रतिमा कुटिनो. थँक्यू बाबा. म्हाका दिसता मिटींग स्टार्ट जावन आमचे सगळे मानेस उलयल्यात आनी मातशे थोड्यांनी हांव पळयतालें मातशें झेलतालें अशें. सो मातशें तुमकां वॉर्मअप करया. आमी हांगासर आसात रोमी स्क्रिप्टाक लागून ऑफिशियल करचें म्हूण रोमी. सो हें ल्हानपणी आसतना न्ही जेन्ना तें झूज पेटलोलें पळय कोंकणी कोंकणी जाय म्हणून कोंकणी एज्युकेशन. आय रिमेंबर आय वॉज इन स्टँडर्ड सेकेंड आनी आय वॉज स्टार्टींग इन प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट मारगांव. मडगांव प्रेजेंटेशन कॉन्वेंटान शिकतालें तेन्ना आनी हांव तें झूज पळयतालें. देन वो आमचो बाब MLA जो आसा क्रूज म्हाजो आमी वेलीचो मागीर मायकल हे तेन्ना उलयताले आनी ते सांगताले वेन दे वेंट बॅक टू दॅट
आय ऑल्सो रियलाइज डेट आय वॉज इन सेकंड स्टँडर्ड एंड रिमेंबर मदेंच कितें येयलें मराठी वाडलें आनी फातर मारूंक लागलें आनी आमच्या भुरग्यांचे फातर पडटा म्हणून आमकां टिचरीन सगळें आनी भितर गेटींग घातलें आनी डेट डे वी हॅड टू गो होम एट 5 o'clock एंड वी गो हांगरी. आतां तुमकां मातशें वॉर्म अप करता रोमी कोंकणी न्ही लॉर्नाचे एक दोन लायले म्हणून सदां चिंताली वेटली म्हूण हांव रे प्लीज भोवा हांव आसा रे गोंया चिंतलें चिंतो बरो जाल्या पुरो रे देवा वेटली म्हूण रे हांव केलें तुमा बरें आतां 1987 जालें आमकां ऑफिशियल झूज जालें झगडी जाली आमचे 7 भाव आतां जायते जाणांनी लास्ट मंत्र्यांचे आनी आमदाराचे नांव सांगले सॉरी दे आर नॉट द रियल हिरोज द रियल हिरोज आर हू यू नो द 7 मार्टियर्स जे 7 जाणां कोंकणी खातीर कोंकणी जाय म्हणून आपले रोगत व्हावन आनी कोंकणी गोंया खातीर मेले तेंकां हरें नमन म्हणटा आमी तांकां दे आर आर रियल हिरोज. दुसरे आयले मोदे दे वॉन्टेड लँड लायट आपली पोळी भाजपाक आयले मागीर दिल्ले फॉलो वीथ रोमी दे डीड नॉट फॉलो वीथ रोमी आय वॉज लिस्निंग टू यू मायकल दे डीड नॉट फॉलो कोंकणी जाले म्हूण जाले ऑफिशियल स्टेटस दिले आमकां कोंकणी बट देन देर वॉज सम फॉलो अप टू बी मेड फ्रॉम देट टायम टील 87 वी आर इन 2024 हू इज फॉलोड अप हू इज फायटिंग दीस ग्लोबल कोंकणी फोरम अंडर द लिडरशीप ऑफ कॅनडी अफॉन्सो and his bangri. Today we are here. I'm proud of my Naveli Panchayat. Why? Very nice. I voted around 33-35 hui panchayati ni resolution ghetlyan and I'm sure ki tutle sagle amche chol kon sansedatech astale jase bab amche kruzan jale tase koi opinion poll divpak kon ashille salsedkar divpak kon ashille salsedkar kokni kati juice lodpak ani rogo divpak kon asle salsedkar. फाटली इलेक्शनां जाली येड्डे व्हडलो मनीस हाडून दवरलो आमचो मुखार सायबा कोट्याचो पूण जिखोवन दिले विक्ट्री कोणें दिली सालसेटकारानूच. सो हांव तुमकां साबाशकी म्हणटा इतलेंच म्हणटा की जेन्ना आमचे नाविलीचे आयज पंच प्रग्राम सभान जेन्ना रेजोल्युशन घेतल्यांनी दिलां तशेंच बांगड्यांनी दिलां दुसऱ्याय पंचायतींनी दिलां आयज म्हाका खंय तरी दिसता की आमचे आयज पंचायत मेंबर्स आनी सरपंच हांगा आसूंक जाय आसले मे बी टुडे वी कॅनॉट मे बी सम इमर्जंसी मास्टर काम ओय तिलामॉलचो आमचो फादर पासार जाला जायते जाण मरणाक गेल्या बट जेन्ना जेन्ना बाब कॅनडी आपल्या वांगड्यांक घेवन उलो मारता तेन्ना आमी मुखार सरोन जावन येवंक जाय कित्याक लिगली आमी जी लडटली इट इज लिगली वी वील डू बट देन एट द सेम टायम इट इज डेमोक्रसी इट इज पिपल्स पावर वॉट आय एम ट्रायंग टू टॅल यू ऑल इट इज पिपल्स पावर एंड देन वी आर युनायटेड नो नोबडी कॅन डिवायड अस आमकां कोण डिवायड करूंक शकना. हांव इतलें सांगूंक सोदतां पूण रोमी स्क्रिप्ट रोमी म्हणल्यार तुमकां खबर आसा म्हणल्यार हांव तुमचो मॉक करतां रोमीन गोंय उलयतात जायते जाणां म्हणटा प्रतिमा तुज्यो नागरी बेस्ट उलयता म्हणून तूं माचयेर आसता आनी तूं जेन्ना स्पिचीस दिता आनी तूं जेन्ना हें करता तेन्ना तूं देवनागरी उलयता हांव म्हणटा या बिकॉज दॅट इज द लँग्वेज वी लर्न्ड एंड वी हॅव बीन टॉट इन स्कूल बट दॅट डजंट मीन रोमी आय एम अनअवेअर ऑफ रोमी स्क्रिप्ट आय एम व्हेरी मच अवेअर ऑफ रोमी स्क्रिप्ट एंड आय डू टॉक एट होम रोमी हांव तुमचो वॉक करतां HANDY हां तुमचो TUMCHO मोग MOG कोत्ता KORTAN दीस इज रोमी आनी रोमी स्क्रिप्ट 5 भाशेन एक म्हणटात ते कोंकणी म्हणटात ते 5 स्क्रिप्टान आसात एक म्हणटा ती देवनागरी दुसरें म्हणटा ती रोमी थर्ड म्हणटा ती कन्नडा फोर्थ म्हणटा ते मल्याळम आनी फिफ्थ म्हणटा ते पेर्सो अरेबिक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. आतां आमी कितें मागतात आमकां इक्वल स्टेटस जाय वी आर नॉट एनिमीज with Devanagari when we ourselves have been educated KG1 till 10 amka kokani Devanagari shikopak padle mu shikle pun tumka ek sangta hu mojo daddy jo asa koi John Mendon cha he was the ex headmaster he retired from Tilamol school ani to ek aslo maths ani bookkeeping ani konkani sir amjo sadanch mundalo jana amchi konkani amchi goykar amchi konkani amchi kristav burge amchi mai bas konkani pun fail jata तांकां ट्युशनीक वचोंक पडटा एक्च्युली मॅथ्स आनी सायन्साक वचोंक जाय पूण आमच्या कोंकणी उलयता ते गोंयकार आमच्या भुरग्यांक आमची कोंकणी मायभास जावन ट्युशनीक वचोंक पडटा आनी मार्क्स उणें पडटा कोंकणी कित्याक येस आय एम टेलिंग यू बिकॉज तांकां मार पडटा कित्याक देवनागरी ते अ आ इ ई क का की यू गो टू सी इट आय कॅथलीक स्पेशली कॅथलीक
आज स्टुडंट्स आर पीपल्स वी फाईंड डिफिकल्टी दॅट तेंकां हांव आजून सांगता कोंकणी पेपर आसा सुनाप्रांत आसा म्हाका दिसता मराठी पेपर आसा तरुण भारत लोकमता गोमंतक मराठ्या पूण हांव सांगता कितले तूं म्हाका सांग तूं तूं आयज आमदार यू कॅन रीड हेराल्ड एंड द गोवन एंड गोमंतक इंग्लीश नवीन टायम्स बेटर वर्ड यू कॅन रीड द मराठी पेपर्स यू बींग अ लेजिस्लेटर आय एम टेलिंग यू आय एम टेलिंग यू ओपन फॉरम इन फ्रंट ऑफ द मीडिया वी फाइंड इट डिफिकल्ट बिकॉज वी हॅव स्टार्टेड इट टिल देयर ओनली वन सब्जेक्ट अरे आमकां डिस्क्रिमिनेशन कोण ना आमी देवनागरी आमचो भाव जाल्यार रोमी आमची भोय आमी कितें म्हणटात तुमकां देवनागरी जाय न्ही डेमोक्रेसी न्ही आमी फंडमेंटल आमी रायट शिकतात आमी लॉ शिकलेले आहात कॉन्स्टिट्युशन आमकां खबर आहा वी आर नॉट डिस्क्रिमिनेटिंग एंड वी आर नॉट डुईंग पॉलिटिक्स एंड द लेजिस्लेटर्स एंड द एमएलएज हू आर सेइंग दॅट वी आर डुईंग पॉलिटिक्स दे आर एक्चुअली डुईंग पॉलिटिक्स वी आर डुईंग द डिस्क्रिमिनेशन वी आर ओनली आस्किंग फॉर रायट्स आमचे कितले तरी भाव भयण्यो कॅनडा आहात पोर्तुगालांत आहात लंडनात तेन्ना ते आपल्या आवय कडेन उलयतात पोतिनी कडेन उलयतात तेन्ना कितें उलयतात रोमी कोंकणी उलयतात तूं कशें आसा गोवान उलयतात तूं कशें आसा गोवान उलयतात ते मोग आसा आनी एक सांग सोदता पोर्तुगीज देखून मागीर येयले पूण पोर्तुगीजाचे पयले फ्रॉम द कदंबास पिरियड यू नो रोमी स्क्रिप्ट आसा आनी कोंकणी आमकां जाय कोंकणी आमकां स्टेटस मेळना पूण तुमी पयल्या स्कुलान देखून भुरगीं शिकतात तेन्ना पोर्तुगीज वयतात क्लासांत कोंकणी देवनागरी वयतात मागीर तुजे फ्रेंचाक वयतात सो आमी कितें म्हणटात तुमी देवनागरी आनी दुसरे सायडीन रोमी दवरात कित्याक आमची अस्तित्व आमची हें ती आमची ओळख ती आमची आयडेंटिटी ती वी वॉन्ट इट एन्ड वी वील फायट फॉर इट एन्ड आय एम टेलिंग यू कॅन बी बाथ एन्ड आय एम टेलिंग यू ऑल पीपल यू आर सिटींग यू द मानेस जे आसा तुजे तुजे बांगडे जे आसा जावं ते सगळे एक आनी एक तेंकांय सांगतात चड करून तुका तियात्र जावंक सांगूंक सोदता पयर म्हाका कोणें सांगलें आगो पिक्चर एक थिएटर आयलो आमचो एंथनी सिल्वा तो एक म्हज्या बारा म्हज्या बासा मरा जवळत आसता मरत आसता धावत आसता आरे ओग्र आसा आतां आयला आतां लेट कामर तो आयला तेणें म्हणपालो प्रतिमा तुजेर एक तियात्रान म्हणपालो कांतार म्हणला ओळखा भायर आनी तेमी पालो म्हणला प्रतिमा तें काम करता झगडटा वावरता या म्हणलें गेल्यार म्हाका इतली उमेद म्हज्या सायडीन बसलेलो मेशू तो सांग्यावयलो कावन्सिलर हांव ताळी मारता ताळी मारता आनी तूं कॉमेडी जाता ताळी मारता तो म्हणपालो हांव यू आर एन्जॉयींग दीस आय सेड येस आय मेक इट अ पॉयंट टू गो बट आय नेवर गो एंड सीट इन फ्रंट वेन आय वेन आय गो फॉर तियात्र आय सी मेक इट अ पॉयंट टू सी बिहाइंड एंड वॉक द तियात्र बिकॉज दॅट लव इज देयर आनी तुमी तियात्रास तियात्रीस जे आसा आनी आमचे जे कोंकणी जे कांतरां म्हणटात कांतारी जे आसा तेंकां वालोर म्हणटात तेंकां लागून कोंकणी उतरी जिटी उरल्या रोमी हांव रोमी कोंकणी आनी हांव लास्ट सांगूंक सोदतां आमकां डिस्क्रिमिनेशन करपाचें ना आमकां पॉलिटिक्स करपा नाका आमी आमच्या हकाक लागून झगडटात येस वी वॉन्ट रोमी कोंकणी बिकॉज इट इज अ आयडेंटिटी एन्ड कॅनडी पाप वेरेवर यू सेड मायकल दॅट प्रतिमा वेन यू गो इन असेंब्ली यू हॅव टू इट इज नॉट नेसेसरी टू गो इन द असेंब्ली देर स्टील टायम बट फ्रॉम टुडे इट स्टार्ट्स वेन एवर यू आर वॉन्ट मी इन एनी सभा एनी पार्ट ऑफ गोवा टू स्पीक एन्ड टू फायट फॉर रोमी स्क्रिप्ट आय वील बी देर जय हिंद जय गोवा जय गोवा जय एडवोकेट बाय प्रतिमा कुटिनो तुवें आमकां हीं दोन मोलादी पुत्रां सांगलीं आमी जाणा तूं सदांच खंयचेय सुवातेर आसा कोणाकूय यादात दिवंक आनी आयज तूं आमकांय तेंको दिवंक येयले देखून ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आतां जशें बाय प्रतिमा तूं सांगलां जी कोंकणी रोमी आमकां ल्हानपणी थावन भुरगेपणांतल्यान इस्कॉलांनी कित्याक घालूंक ना आनी ताचो अणभव आनी तेंच उलयतलो ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो प्रेसिडेंट बाब कॅनडी आफोन्स इस्कॉलांनी रोमी लिपी कित्याक शिकोवंक जाय आडकोळी कितें हाचेर तो दोन उतरां आपल्या अणभवाची आमकां सांगतलो उपकार मागता बाब कॅनडी आफोन्सो कोणाक कोंकणी टू इंग्लीश डिक्शनरी जाय जाल्यार आमचो फ्रेडरिक नोरोना फाटल्यान स्टॉल घातलेले आसा तेजे लागीं घेवच्यो आय वील जस्ट ट्राय टू समरायज मी आतां ते सगळे उलयल्या म्हणजे इस्कॉलाच्या टॉपिकाचेर मागीर येता पयलो मातशे थोडे बुलेट पॉयंट्स जे सगळ्यांनी उलयल्या ताचेर परतून फोकस करुया कित्याक तेन्ना आमकां सारकें मार्गदर्शन प्रवतेने फुडाराक मुखार कशें वचपाचें तें आनी तें म्हजें काम हे म्हजे सांगाती म्हजे बरोबर आसा म्हजें काम जावन आसा ही हें ग्लोबल कोंकणी फोरम
आज जैत मेळपाक ओ रोमील लिपीक जैत मेळपाक सारखी वाट सोदून काढूंक जाय. ताका लागून हे बुलेट्स पॉयंट्स तुमचे थोडे नदरेक दवरता. द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987 आमी म्हणटा हो कायद्याक सारको ना. इट इज डिस्क्रिमिनेटरी इन नेचर अँड लॉ अँड बॅड इन लॉ. कायद्याचेर सारको बसो ना. कित्याक आमी म्हणटा कारण आसा. आर्टिकल 29(1) ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन सगळे लोकांक सगळे स्पेशली द मायनॉरिटीज आणि आम्ही मायनॉरिटीज वी आर अ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी नॉट इन द स्पोकन सेन्स ऑफ द वर्ड ऑफ द रोमी लँग्वेज बट स्क्रिप्ट वाईज वी आर अ मायनॉरिटी बट वी आर ऑल्सो अ रिलिजियस मायनॉरिटी आणि आमकां एक फोक आसा. हांव सांगना कॉन्स्टिट्युशन 29(1) सांगता आमकां फोक आसा आमची भाषा आमची स्क्रिप्ट आणि आमचे कल्चर सांभाळून दवरता. आता डिस्क्रिमिनेशन म्हणटा आमी बट डिस्क्रिमिनेशन कशें जालें व्हेरी सिंपल. सपोज जे आमी एके मायक उदाहरण दिता बिस्तें सजमो एके मायक दोग जाण भुरगीं आसा. एक्च्युली माय म्हणलें आमी कोंकणी एक्च्युली कोंकणी स्पोकन इन 5 लँग्वेजीस अक्रॉस द कोंकण बेल्ट पूण गोंयांत तरी दोन स्क्रिप्टी चलता एक रोमी आनी देवनागरी. सारखे म्हणल्यार रोमीचो इतिहास उणें म्हणल्यार 1500 हाचे फस्ट पब्लिकेशन दिश्टी पडटा. कंपेर्ड टू रोमी देवनागरी इज अ न्यू बॉर्न बेबी हार्डली 120 इयर्स. हांव गोंयची खबर उलयतां देवनागरी स्क्रिप्टाची. सो आतां कितें जालें एके मायचे दोग जाण भुरगे एकल्याचें नांव देव एकल्याचें नांव रोमी दोगूय झगडले. जेन्ना एक मुद्दो आयलो गोंयची राजभास कितें करया तेन्ना दोगूय भाऊ झगडले कोंकणी करपाक एकवटान झगडले. आनीक राजभास करून घेतली दोगांय भावाचे मनांत एक भावना आसली आपणाचे वाटेन आपणाक रोमी मेळटली दुसरे भावाचे मनांत आसले आपणाचे वाटेन आपणाक देवनागरी मेळटली. पूण कांय लोक उरतासतना त्या सरकारान वायज आमकां सांगता हो सरकार जे आमी पॉलिटिक्स करता म्हणून त्या सरकारान पॉलिटिक्स केले आनी हे दोगूय भावा मध्ये पयली फूट काडली. कोंकणी इन देवनागरी ओनली हे क्लास घालून पॉलिटिक्स केले आनी ती फूट घातली आनी ही फूट स्टील देर फॉर द लास्ट 36 इयर्स. आतां कितें कितें जावंक जाय आसलें एके भाशेन. वॉट इज द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट? ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट म्हणजे हे गव्हर्मेंटान सगळीं पाठांची कागदां देवनागरीचें नांव केलां रोमीचें नांव सुद्दां येना तिका. देर इज द वर्ड रोमी इज नॉट मेन्शन्ड. दोगूय भाव झगडलेले तेंकां दोगांकूय ते सारके डिवायड जावंक लागले. दॅट इज द डिस्क्रिमिनेशन दॅट इज ऑकर्ड हियर. वन लँग्वेज इज थ्रायव्हींग तेका सगळें दिल्लें आहा आनी घेतल्यार कांयच. आतां कितें दिल्लें आहा तें पळोवया. वॉट इज द डिस्क्रिमिनेशन दॅट इज ऑकर्डिंग हियर? देवनागरी इज इन्क्लुडीड इन द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट म्हणजे भाटाचे कागद तेच्या नांवान केल्ले. रोमीचे नांव सुद्दां ना. डिस्क्रिमिनेशन इज नॉट कन्सिडर्ड एज इक्वल टू देवनागरी. इक्वॉलिटीचो इश्यू येता एका. देवनागरी इज नॉट इन स्कूल्स शाळांनी. रोमी इश्कोलांनी शिकोवंक परवानगी ना. देवनागरीक तेंचे बरयता तेंकां अवॉर्ड्स मेळटा बिश्टे 10,000 5,000 न्हू लाखांनी आनी ते तेंकांच मेळटा. ती एक कंट्री जाल्ली आहा आतां ते अवॉर्ड्स खावपाची. रोमी गोल्यान रोमी बरयता तेंकां कांयच मेळना आनी ते तेंकां सांगता तुमकां जर अवॉर्ड जाय तुमचे बूक जे तुमी रोमीन बरयल्ले आसा ते ट्रान्सलेशन करून
ते देवनागरीत करचे देन वी विल कन्सिडर इट. ही एक अन्याय. दिस इज डिस्क्रिमिनेशन अगेन. देवनागरीत ग्रांट्स मेळटा. गोवा कोंकणी अकॅडमी गेट्स 1.59 crore. ते भायर तांची कोंकणी भाशा मंडळ आनी कितले स्वस्ताचे आहा. तांकां आनीक 14 lakh, 20 lakh ते भाशेन मेळत आसा. आनी दलगाज अकॅडमी ताका मेळटा 21 lakh ओनली. आनी हाका लागून दुसरी ओनी जाल्ली आसा म्हणटा ती जॉब्स अशें भावान सांगलां. ते बिकॉज द लँग्वेज आमची रोमी आमी दुसरे भाशेन आमी जे कदेल म्हणटा ते म्हणटा खुर्ची ते फेल करता तुका ते तुका जॉब दिना हाका लागून. सो असले अन्याय जाता. सो तेंच्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब्स मेळटा आमच्या भुरग्यांक खायना. आमच्या भुरग्यांक एक्च्युली कितें जालां हांगा दे आर इटिंग द केक एन्ड हॅविंग इट टू. म्हणजे भाशेन तांकां तेंचे दे गॉट एवरीथींग कवर. तांकां तेंची देवना तांकां तेंची इंग्लीश मेळली. तांकां तेंच्या भुरग्यांक मराठी मेळली तेंची लँग्वेज एक्च्युली फॉर रिलिजियस पर्पसीस. आनी देवनागरी कोणें सांबाळपाचें आमच्या भुरग्यांनी तांकां आनी चॉयस ना. सो दे हॅव एवरीथींग कवर. देर लँग्वेज ऑल्सो देर स्क्रिप्ट ऑल्सो इज प्रोटेक्टेड बाय द कॅथलीक मायनॉरिटीज टुडे. हें आमच्या तकलेर घातलां तेंच्यांनी. आतां पळया ते म्हणटा देवनागरी इज अ नॅचरल स्क्रिप्ट. आय डोंट अंडरस्टँड. आरे बाबा तुमची आतां 36 वर्सां भाशे रिव्यू करा. 36 वर्सां तुमी शिकयता तुमची भाशा कितलो प्रोग्रेस जाला. पूण सरकार पावल्या तुमी आनी एवढे नजर मारून पळया म्हण तुमी याला कॉलिंग यस्टर लिंग्विस्ट. एक लिंग्विस्ट म्हणजे भाशेचे दुसरे भाशे जशी तुमची भास जसो तुमचो भुरगो तुमकां दिसता तेच भाशेन दुसरे लिपीक तुमी ओळखूंक जाय. वॉट आर द डिफिकल्टीज ऑफ दॅट लँग्वेज ऑर द स्क्रिप्ट. रोमी इज सफरिंग ऑन द अदर हँड. आमच्या कडेन म्हणटाले हे आसता चलतात हे ती ज्ञान ती आय थिंक रोमी इज द नॅचरल स्क्रिप्ट. बिकॉज खंयची स्क्रिप्ट शिकयनासतना सर्वायव जाता ती म्हाका सांगात. रोमी इज द ओनली लँग्वेज स्क्रिप्ट टुडे दॅट इज सर्वायवींग विदाउट बींग टॉट इन स्कूल. सो हाचेर अँड दीस इज द बीग पॉयंट ऑफ दीस. हेका लागून तेचो प्रॉब्लम जाता. रोमी तर शिकयनासतना इतली वयर सोदता. 36 वर्सां पळय कशें चलतालें जाल्यार कित्याक शिकयल्यार कितें जालें. ती तर इस्कॉलान शिकयली कितें आसलें परिणाम तें ता हे देवनागरी वाल्यान हीच पॉयंट पडलेली आसा की रोमी वील फ्लरीश एन्ड फ्लाय लायक एनीथींग एल्स. आनी ही हें करून ते तेचो बळो उपकार करून स्क्रिप्ट मारूंक सोदता. अँड दे हॅव ऑलमोस्ट सक्सेडेड. 36 वर्सां जालीं दे हॅव सक्सेडेड. हांव आनी तेल आमचे कडेन थोडे उडयता पळय बट यू लूक एट द न्यू जनरेशन. लोकांची हांव खबर उलयना हांव म्हजीच खबर उलयता. केन्ना केन्ना उलयता आसतना वॉकॅबलरी येयना. कोंकणीची जायतीं नवीं उतरां आसात न्यू वॉकॅबलरी. हाव वील आय लर्न दॅट म्हाका खबर ना ती. सो म्हाका तें रिप्लेस करूंक हांव कितें करता. हांव जाणा ती वॉकॅबलरी म्हाका इंग्लिशाचें उतर येता. सो जस्ट इमॅजीन आतांचे न्यू भुरग्यांक तेंकांय ते आतां म्हणटा पयल्यान ते आमकां म्हणटा तुमची भुरगीं इंग्लीश उलयता मरे ती कोंकणी सोडून दिल्या तुमच्यांनी. नो यू आर अ फर्स्ट टेम टू डू इट. तूं आमच्या भुरग्यांक शिकय रोमी इस्कॉलान घाल आनी पळय कितें आतां तें. दे वील स्टार्ट स्पिकींग एवरीथींग. आमच्या टोस्ट काजारांक कोंकणीन जातले बिकॉज शुद्ध कोंकणी भास उतरी जाणां न्हय. तांकां सोदची पडची ना इंग्लीश उतरां. आयज तांकां उतरां येयना कित्याक थोडीं थोडीं बिकॉज ऑफ दीस प्रॉब्लम वॉकॅबलरी. सो आतां आमी इक्वल स्टेटस कित्याक मागता. बिकॉज इक्वल स्टेटस तर माग दिलो जाल्यार ही सगळीं वयली अन्याय पडटा. डिस्क्रिमिनेशन एकूच शणाक काबार जाता. म्हणजे भुरग्यांक एकूच स्कॉलान शिकोवचें मेळटले ग्रांट्स इक्वल मेळतले भुरग्यांक जॉब मेळतले अवॉर्ड्स मेळतले आमचे. सो दीस इज द सोल्युशन. दीस इज द नंबर वन सोल्युशन. आनी ते कितें करता ते जाणा.
हें दिल्यार हो इश्यू सोंपलो म्हूण तें कितें करता गोवोरमेंट गोवोरमेंट तुका ही स्टार्ट्स गिवींग यू लॉलिपॉप्स आमचो डम्पिंग म्हणटा ते लॉलिपॉप आमकां लॉलिपॉप म्हणचे कितें आतां पळय आय डोंट वॉन्ट टू से बट येता आतां कोणें आतां आमी आमी आतां आमचो डिमांड कितें आसा आतां पयली लॅट मी कम बॅक लॅट मी स्पीक ब्लंटली Dalgaad Academy was formed for the same purpose. Tinsa primary function was actually, objective was to give equal status to Romilu. But somewhere down the line, they may try kele, those which kele, on and on, but down the line they were given some grants. And if, na, tu te amaganaka, equal status amaganaka, yenge, aday wish lakke. आनी उगी राव ओके तूं हें घे ऑफीस घे उगी राव सो बट ते आमकां दोन गरजेच्यो वस्तू दिना लॉलिपॉप दितले ते आतां आमकां फाल्यां तर आमचेय कडेन नॅगोशिएशन जातले ह्या टॉपिकाचेर आमचो प्रेशर करीत आमकडे ते लॉलिपॉपा दिवन ट्राय करतले ते सो वी मस्ट बी व्हेरी केअरफूल अबावट दीस दॅट वी डोंट फॉल फॉर दीस लॉलिपॉप्स आमी सगळ्यांनी फर्म रावचे पडटले बिकॉज एगेन एगेन हें झूज करूंक जायना दोन दिसांनी 15 दीस लॉलिपॉप घेतले मागीर आनीक आनीक 18 वर्सांनी हांकां पत्तून मागना कसो म्हणून मागता दीस टायम वी हॅव टू गो फॉर द किल वी वॉन्ट इक्वल स्टेटस फॉर रोमी लिपी पूण आनीक एक धाकटुलो ऑब्जेक्टीव आसा तेज्या पयलो कित्याक डोंट थिंक दीस इज अ इजी इश्यू that they will give you just like that Roman state. No. They will fight you tooth and nail. But, tyachya pahile ami kite koruya. We have to put Romi Lipi into schools. Te official status kade amka time ami, but ye amche paul, huje second amcho demand jo asa. Romi scholar shikopache start jaun jay. Ye don mudde gheun ami fude vasvache. आता वॉट आर द ऑब्स्टेकल्स इस्कॉलान घालपाक इस्कॉलान घालपाक टू ऑब्स्टेकल्स बीग ऑब्स्टेकल्स आर इन फ्रंट ऑफ अस वन वी हॅव आमचे गव्हर्नमेंट इज प्रो देवता म्हणजे आमचे एमएलए आमचे सुद्दां आसून ते प्रो देवनागरीच्या पदान आसा चडशे एम एल एज एम जी बीचे सो दे वॉट एवर रिजन आनी सांगला तुका बाबांनी कम्युनलिजम तितू हांव वसना आतां बट गव्हर्मेंट ऑल्सो इज सपोर्टींग देम आनीक देवनागरी लॉबी कडेन आहा तेंचे मालगोडे लायक आदले लायक नवीं नांवां आयल्या मावजो आनी कितें उदय बेंबरे हू वर देर ऑन द कमिटीज सिन्स 1975 तेन्ना ते केपीचे बारा सुद्दां आहले सो this devnagari lobby is one of the main obstacles e romi te iskolan galpak din tele koshe dinade te mi kide gela sahitya academy delhi ji asa tindu samaj 12 membera kitle ek ne gotta e manipulation gotta ani ye apun choose gotta committees the government along with the government it select members apan jaye कोण कोण वा प्रो देवनागरी आनी तितलो एकलो कोण रोमीचो आसतलो तोवूय रोमीचो आहा तो देवनागरीचो सपोर्टर आसतलो तसलो ते वेचून काडटा आनी कमिटी करता आनी ताका लागून हेंच्यांनी कितें केलां 1975 ही ज्यो कमिटी आसली तेंच्यांनी एक रेजोल्युशन पास केल्लें आसा दीस वॉज बिफोर द कोंकणी एज्युकेशन 1975 कोंकणी एज्युकेशन जालें 1987 सो 7 वर्सां पळय न्ही हे पळय हे कमिटीचेर कोण कोण आसले चंद्रकांत केणी उदय बेंबरो रविंद्र केलेकार पंडीत हे सगळे हे कमिटीचेर आसले आनी हे कमिटीचेर तांणी एक रेजोल्युशन पास केल्लें आसा दॅट देवनागरी वील बी द ओन्ली ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ कोंकणी आनी ताका लागून आयज कोंकण बँडान कोंकणी 4 भाशेंनी उलयता ताका लागून साहित्य एकाडमी एप्रुवल दिना फॉर अदर लिपीज सो दीस इज द
बीग ऑब्स्टिकल इन फ्रंट ऑफ अस. सो ये चेंज जाऊंक जाय आनी हे चेंज करचे पडटले. इतलें इजी न्हू तें. ताका लागून वी नीड कॉपरेशन ऑफ द गवर्नमेंट, वी नीड टू मूव. पूण टायम येयला एक्सपोज करपाचें. उगी रावन ते कोण लोक म्हूण सस्पताय वस्तू. सो टायम येयला हे आयज तोडार मारपाचे आनी दाखोवपाचे दीस इज वॉट द प्रॉब्लम इज. सी दीस नेबरांक दीस उदय डेमरे, द मावसो, द केणीस, तांकां खबर आसली तेमी कितें केलां तें 1971 तेरी पुसान ते कोंकणी पोर्चुगीजच्या आवाजान जॉयन जाले. हे ते व्हडले आंदोलन चलयले आनी तांकां खबर आसली दॅट इन द एंड दे वील फूल द कॅथलीक मायनॉरिटीज एंड दे वील डू देर नथिंग. कित्याक तेमी ऑलरेडी रेजोल्युशन केल्लेलें आसलें 1975 तांकां खबर आसली आमचे पयशे. दे डिडंट नो वॉट वॉज हॅपनिंग. ते बावटाचेर गेले आनी झुजले, सात जाण मेले. पूण आतां कितें? ओके, दॅट इज ऑल गॉन, दॅट इज ऑल पास्ट हिस्ट्री. पूण हें जाणा जावन आमी आयज मुखार सरल्या. जेन्ना बाब दोमनिकान हे उलो मारलो हे नवें फोरम घडून हाडपाक तेन्ना आनी तेमी म्हजे म्हाका हे फोरमाक फुडारी पडलो घे म्हणून सांगलें तेन्ना हांव चिंतून पडलो. 36 वर्सां कांय जावंक ना. जायत्या जाणांनी ट्राय केलें. दलगाद अकादमी बी ट्राय, कालूच तेमी स्टेटमेंट दिला बी फेल. बाब विल्सन माझा येयलो आसलो रोमी इन द एक्शन फ्रंट, ही ऑल्सो ट्रायड रिसेंट, ही डिड नॉट सक्सीड. सो आनी चिंतलें कितें करया. बट I am a person that I believe in what I do. More important, I believe in the power of one. Ek muncha chandine karu jata ani I angasor yech katta pahile I tumhi angasor katta ek ekli tumhi yeila navelik bab karmo gr and naveliche thode amche pongol agani tuma ulo marla tumhi yeile. That's it, this is it. Karmo pahili रेजोल्युशन पास केले. आय टोल्ड हिम अरे बाबा रेजोल्युशन घे, ताका रातचो फोन मारून दिवचो आहे, म्हाका कोरया स्टार्ट जातले, एक कॉमेस करया, गोयान घालया. बिकॉज यू मस्ट हॅव द विजन टू सी द रिपल इफेक्ट यू विल हॅव. तेणे रेजोल्युशन घेतले, पास झाले. आयज 3 सोमाना भितर आमी 3-4 विक्स आमी 40 ग्रामसभाचे रेजोल्युशन आख्खे गोयांत आयज पास झाले. And that's power, power of one. Power of one Gram Sabha rising. Power of one Gram Sabha passing a resolution. Eyes, the same panchayat. Eyes, Tumche Mughar, Kulam Allah, Poyli meeting Amchi, Global Forum Amchi, Naveli Gawa. Krimitale Kode, very not too much people. No, for me, this is a lot of people. Kidak Maga Dishti Patta Mughar Kide Dao Pache Hane. Mughar, Tumka, आझाद मैदान, लोया मैदान फूल जातले. दीस इज माय प्रॉमिस. एवरीथींग सगळें बारीक बारीक कमेस जाता. ही मिटींग आमी आमच्या प्लॅना प्रमाणे इतले बेगीन आमी मिटींग घेवपाचे नासले बेगीनच्यानी. आमचो प्लॅन आसा, बट कार्बो फुडीतर वयता तो ताका उमेद. इज अ पॅशनेट पर्सन लायक मी. सो तेणें म्हणलें म्हाका आपूण वयता वयचें पयलीं आपल्याक मिटींग करतले. चल वस फुडें, लॅट स्टार्ट. सो कर्मो बाब देव बरें करूं तुका आनी सगळ्या तुज्या वांगड्यांक. तुवें आयज आमकां हिंगा आपयलें आनी ही आमची पयली मिटींगेक सुरवात जाली. असल्यो मिटींग्यो सगळे विलेजांनी जातल्यो. तशें आमी सांगलां, आमचो प्लॅन आसा. आमचे आंतोनियन तुका सांगलां, आमची स्ट्रेटजी आसा. आमी सारके मांडा वडेन वयता. जशें आमचे 3 वांटो आसा. 1 is with fight with the government, 2 go to the commissioner of linguistic minorities Delhi. Ye sagli amchi 40 resolution aan te bar ami minister shi vaspache asa tenchi resolution aan ghetle ma kru sirva tane hoye vitle ani dusre ha sagla shi ami vitle ani tenche lagi ami ek resolution ghetle ante club karun ami commissioner ghetle magi tinga kine ala te ami koidele guarantee success the matter is fine. तिंगाय करून काय इश्ट पावना, वी वील गो टू द कोर्ट. ऑलरेडी काल आमी एक सुप्रीम कोर्टाक मेवल्या एडवोकेटाक, तेचे कन्सल्टेशन चलता. सो एवरीथींग इज गोईंग पॅरलल. पूण दुसरे पाटी जशें एकल्या भावान सांगलां आमचें,
ही तर चळवळ फुडें येतली जण एकल्याची जबाबदारी जण एकल्यान फुडारीपण घेवचें पडटलें फुडारीपण कसलें आमकां फकत तुमचो सहकार जाय बारीक वस्तू न्ही आमकां फकत एक मिटींग थारया तुमच्या गांवांत एकूच मिटींग कशें डोंट थिंक मिटींगेक आमकां 1000 लोक जाय ना आमकां 50 मेळ्यार चलता बिकॉज दॅट स्मॉल पीपल वेन इट इज कंबायन टुगेदर जेन्ना आमी कॉल दितले तेन्ना तेचो ब्लास्ट जातलो बिकॉज आतां पावस पडटा लेट अस डू स्मॉल स्मॉल कॉर्नर मिटींग स्मॉल स्मॉल वन वन विलेज आमकां फकत एक फोन मारा सांगा आपणाचे विलेजीन आपूण ऑर्गनायज करता तुमी येया तेच भाशेन आमी तांकां अवेरनेस रेज करतले आनी आमचें ऑलरेडी चालू आसा एके विलेजीन आमी 12 जाणांचो पंगड करता पंगड 12 पिपल गोंयांत पुणे म्हळ्यार 300 विलेजी आसा ते लोक करपाक आमकां कांयच न्हू 300 हे 12 तर जमे घोळी एक एक विलेजीन 4000 पिपल वी वील हॅव लायक दीस इन वन ग्रूप जस्ट अ फोन कॉल अँड पिपल कॅन मास मोबिलायजेशन करूंक जाय सो सगळी जबाबदारी जबाबदारीन काम करूंक जाय जायते आतां आमच्या मेंबरांनी रजिस्टर कडेन दिला आपण म्हणजे विलेजीन सो मागता तुमच्या लागी हातून आमकां सहकार दिया तुमचे ग्रामसभा आनी उरल्या ते जावपाचे आसा तातूंत आमकां फोन करा आमचे ग्राम आमचे विलेजीन ग्रामसभा जावपाची आसा आनी तुमकां धाडटा ते फॉर्म तुमी इनवायट करा रेजोल्युशन पास करा तुमकां आमकां तुमकां एक्सप्लेनेशन दिवंक जाय आमी येता सो वी वील गीव यू वॉट एवर हेल्प यू लास्ट पॉयंट इज एड्युकेशन डिपार्टमेंट जसो सांगतालो अंडर सेक्शन 303 कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे एक्च्युली सेक्शन आर्टिकल 350 ए आणि बी दोनूय एक्च्युली मायनॉरिटीजांक होप दिता मायनॉरिटी स्कूल्स आसा तेका तेचे भाशेन मायनॉरिटीजांक गोंयची लँग्वेज तेंची तेंची लँग्वेज तेका जाय ती शिकोवपाक हेंवूय हिंगा गोंयांत हें कोणे टॅप करूंक ना आतां कितें आहा आतां आमची मायनॉरिटीज मायनॉरिटी स्कूल्स आहा ती डायसिजनाची वी आर मायनॉरिटीज दे कूड स्टार्ट टिचींग बट तेंकांय तेणी थोडी आडकोडे घालून दवरलेले आसा लायक तेंचे ग्रांट्स कितें चुकप करून दवरता आनी कितें करून सो तितून प्रॅक्टिकल वेज काडूंक जाय आतां नवी एड्युकेशन पॉलिसी येयल्या NEP नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी आनी ते कितें सांगता तेणी एक्च्युली धारवाटें उक्तें केलें हेचे भाशेन NEP डज नॉट इम्पोज एनी लँग्वेज ऑन द स्कूल्स ऑर द स्टेट म्हणजे तूं देवनागरींतल्यानूच शिकोवंक जाय तुवें हेंच शिकोवंक जाय अशें इस्कॉलांचेर दबाव घालूंक ना वयल्यान तांकां सांगलां द मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन्स कॅन बी हावज लँग्वेज तीन तरेनी डिस्क्रायब केल्ले आसा हावज लँग्वेज इट कॅन बी मदर टंग इट कॅन बी अ रिजनल लँग्वेज पण खंय तरी उरोंक ना ऑफिशियल लँग्वेज आसा तीच लँग्वेज करची म्हणून ऑर मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जावचें म्हणून सो हाचेर मुद्द्याचेर आमी भासाभास करचें आसा आमचे ऑलरेडी ग्लोबल कोंकणी फोरम इज डिवायडेड इन टू 5 ऑर्गनायजेशनल टास्क वन इज द लिगल सायड वन इज मेंबरशीप आमची गोंयांत मेंबरशीप चालू आसा सो तुमी जॉयन जावचे सगळ्यांनी हे 12 जमे करून सो दॅट वी बिकम स्ट्रॉंग फोर्स फॉर रोमी आमचे ओवरसीज ग्लोबल मेंबरशीप चालू आसा बॉब डॉमिनिक इज स्पीअरहेडिंग दॅट तो आतां सध्या कुवेट आसा आनी आमचो फेलियर भाग ऑन द कल्चरल सायड सो हे वाटेन सगळे वाटांनी काम चलता आतां आमी हे भुरग्यांचे आमचे एक रेजोल्युशन पास करतले तुमी सगळ्यांनी तुमकां जो ते रेजोल्युशन आमी घेता तें तर मान्य आसा तुमी मागीर हात वयर करून मागीर ते येस म्हणचे हो आसा ओके मातशें मुखार येवन जाता मातशें मुखार येवन जाता तेच्या फाटल्यान उलयतले हा मनीस आमचे आनी उरल्या स्पीकर हे रेजोल्युशन तुम्हाला आणि थोडे आमकां हे सायड देव बरें
तुमच्यान बसू येता बसा बसू एके वाटेन फाटली 30 आनी 100 वर्सां सरकारान गोंयच्या राजभास कायद्यान कोंकणीचेर रोमी लिपीचेर कशी आनी कितली ओनीत केल्या ती आमी आयच्या दिसा आयकल्या. ही ओनीत सोपोवंक ग्लोबल कोंकणी फोरम आयचे नावेलेचे हे जमातीन अशे ताराव मांडला. भारताचे घटनेच्या आर्टिकल 29(1) हाचे काल आमी अशें म्हणटा लिपीचेर आदारून 1987 वर्साच्या गोंयच्या राजभास कायद्यान आमचो भेदभाव केला. अशें करून आमची भास आमची लिपी आनी आमची संस्कृताय सांबाळपाचो आनी राखपाचो आमचो मुळावो अधिकार मोस्तिला. 1987 वर्साच्या गोंयच्या राजभास कायद्यांत बदल करून रोमी लिपीक नागरी संघाता एक सारको दर्जो दिल्या बगर ग्लोबल कोंकणी फोरम आपणें चालू केलोली ही चळवळ बंद करची ना. हो बदल करपाचें हें बील विधानसभेच्या फुडल्या हिंवाळ्या म्हणजे विंट अधिवेशनात एकमतान पास करूंक जाय म्हणून हो ताराव पास करता. दुसरो शिक्षणाचे नवे धोरण म्हणजे नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी कोणाचेर खंयचीच भास तापी ना पूण इस्कॉलांनी भुरगीं शिकतात तांकां शिकोवंक तांची घरांतली भास आवय भास वो वाठाराची भास वापरची म्हूण सुचयता. संवसाराक पोतलोलो गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रिकरान कोंकणीची रोमी लिपी सांबाळून दवरून इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकयतले म्हणून उतर दिलोले. म्हणटच गोंयच्या सरकारान शिक्षणाच्या खात्यांत आसलेल्यो सगळ्यो आडकोडी कुशीन काडून कोंकणीचे रोमी लिपींतले गिरेस्त जायत दायज सांबाळूंक पयली ती धावी मेरेन पावंड्या पावंड्यांनी इस्कॉलांनी रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकोवची आनी हाची सुरवात फुडल्या शिक्षणीक वर्सा पयल्या वर्गांत तान सुरू करची म्हूण हो दुसरो ताराव पास करता. हे दोनूय ताराव तुमकां मानले जाल्यार हात वयर काडून तो पास करचो म्हणून मागता. यस यस आमकां जाय रोमी लिपी आमकां जाय. हे दोनूय ताराव आयचे जमातीन पास जाले म्हणून हांगासर परबड करता. देव बरें करता. एक पॉईंट सांगू विसरलो आणि महत्वाचा पॉईंट हांव देव बरें करू म्हणटा. बाब क्रूज शिरो आमचे मदीं आयलो. हांव म्हजें कितें शेअर करता कितें पोस्ट आहा हांव सगळे MLA सगळे एक्टिविस्ट पोस्ट करता.